बापा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया, तू एकलोच देव, तू एकलोच राय, तू नित्यवंत देव, पवित्र देव, जिवंत देव. ससनाच्या ससनाक तुझे राजवटकी पदवी आणि महिमा तू चलवून असे बापा. तुझ्या राजवटीक एक अंत ना. तू काकोल तुझो सागर तो जावन असे, बिरमतीचो दर्या तो जावन असे, आम्हा सर्वांचो बापाय तो जावन असे. त्या देखून आमी तुका अर्घ येता बापा. आयचो दीस तुवें आमकां फावो केले, तुज्या पांय तळा येवंक, तुका आयकूंक, तुका जाणा जावंक, तुका अर्घा दिवंक, तुजी स्तुती महिमा गाजोवंक, तुजी आराधना करूंक तुवें हांगासर आमकां हाड पावले बापा. त्या पासत आमी तुका अर्घ येता. तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत तुवें धाडले. आमची न्हीद करचे खातीर न्ही, बगर आमकां बाचावी जोड दिवचे खातीर, ससनीक जिवीत तुवें आमकां दिवचे खातीर ते एकल्याच पुताक आमी पासत तुवें ओपून दिले बापा. त्या पासत आमी तुका अर्घ येता. तुवें बसयल्लो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत तुवें उदंडमपण भरले बापा. आनी त्या पवित्र आत्म्या मरिफात बापाक आनी पुताक महिमा दिवंक, ताचें उतर गाजोवंक, त्या उतरा प्रमाणे जिणी आमी जिवंक, बरें कितें वायट कितें आमी सोदूंक काडून बऱ्या प्रमाणे जिवंक तूं आमकां कृपानी आदार दिवन असे बापा. त्या पासत आमी तुका अर्घ येता. जिवे दिवचें उतर तुवें आमकां दिलें बापा. आनी त्या उतरा वरी तूं आमकां सवरन असे, बेंडून असे, नितळ करन असे, आमकां पवित्र करन असे, नवे करन असे. त्या उतरा पासत आमी तुका अर्घ येता आसतना हो थोडो वेळ बापा तुज्या पांयदळा बसून तुका आयकूंक तुवें आमकां आपोवन हाडले. तसो तुवें बसयलो तो मजतदार, तो पाराकलीत मुजेर आनी ह्या भाव भयणीचे सगळ्यांचे तुजो धाड बापा. आनी हे उतर धैर्यान आनी सतान हांवें परगट करूंक, तुका मानूनचे वरी परगट करूंक, व्यर्थने बगार मोलाचे उतरां उलोवंक तुमकां कृपानी आदार दी. आनी आयकतल्यांनी तांचेच जाणवायन, तांचेच अभिप्रायान न्ही, बगर पवित्र म्हणजे सक्तीन बरोवन ते उतर आयकूंक, जाणा जावंक, त्या उतराक खालते मन घालूंक आनी त्या प्रमाणे तांचे जिणी बांदून हाडूंक आम्हा सर्वांक तूं फावो कर बापा. हे सर मागणी हांव भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून, बरो ओमतूच्या मापान ते जिवीत मेळो म्हणून. जेजू तुवें जिवीत जोडून जेवच्या पांय तळा येयल्या म्हज्या मोगाच्या न्हू. तुमकां गेद्दा पक्ष जायची की स्वता पक्ष जायची? तुमकां जिखलेलो जाय की या सलवलो जायची? तुमकां शिंवासनार बसलेलो जाय की या धरणीक शेटोन धूळ खावचो जायची? वय न्ही गी, आमकां केदांगेस जिखूंक जाय, या जायतवन जाल्लो जाय, या शिंवासनार बसलेलो जाय. तो कोण जावन आसा? आमचो जेजू क्रिस्त स्वामी वैमू. देखूनच आजच आमी त्या सैतानाक आमी पाठ करया आनी जेजूची जाया. कित्याक तो जायतवन जाला, तो शिंवासनार बसला, तो ऊन सर्गात तो चडला. आनी जावंक बरो ह्यो सैतान थोडो काळ, थोडो वेळ ह्या संवसारांत ताका आसता पर्यंत, ताका पदवी अधिकार या कितें ताका आसा पर्यंत इल्लेशे मापान तो जिखूंक बरो. ताजे पक्षाचे थोड्या काळाक जिखूंक पुरो वैमू. ताजे काळ मोठो जावन आसा, देखून देवान ताका सोडून सोडला. आनी ताका कोण ताजे दळाळे आसात गी, ताका वळखले आसात गी, तांकां तो जिकेशें करूंक पुरो, तांकां तो वयर हाडूंक पुरो. पूण ससनाच्या ससनाक तसो जिखता गी. पळया उत्पत्ती जाल्यार, पळया पवित्र पुस्तकान जाल्यार पळया पयलो बूक उत्पत्ती जावन आसा. त्या उत्पत्तीच्या बुकांतच 3ऱ्या अध्यायांतच तुमी वाचला जाल्यार तातूंत मनशाचे पाताक म्हूण घेवन आसा वैमू. उत्पत्तीच्या बुकांतच मनीस हलवालात आनी सैतान थंयसर जिखला. पूण निमाणो बूक आसा उगडापण, जोवंक केलें उगडापण, तातूंत तीस सैतान सलवाला आनी जेजू क्रिस्त जिखला वैमू. तो जैतवन जाला. देखून कोण जिखता पळया तांच्या पक्षांत आसला आमी जिखता घेना. जायतेवन जाल्याक धरल्याक आमी जायतेवन जाता. कोण ऊंस सरला पळया ताका आमी धरल्यार आमी काही तो ऊंस आबून व्हरता भाव भयणीन. देखून जेजूक आमी घट्ट धरया आनी सैतानाक ह्या संवसाराक ताच्या पदवेक आमी पाठ करूंक जायची. आतां ह्या संवसारांत पळया जायते लोक आसात, जाणवाय ताणें सोदून आसात वैमू, जाणवाय जोडून आसात. आतां ल्हान भुरग्यात आनी जाल्यार पळया, ल्हान भुरगो आसतनाच ताका इस्काल, मागीर कोचिंग, मागीर ट्युशन, मागीर आनी कितें एक्स्ट्रा करिक्युलम म्हणून डान्स गी, म्युजीक गी, आनी कितें कराटे गी, जायते प्रायक जायते रितीचे जाणवाय दिवन आसात वैमू. मस्त गरज आसा ह्या काळार ती जाणवाय जोडूंक. आनी सक्कड लोक ह्या संवसारांतले सक्कड लोक एका ना एका फाटल्या एक जाणवायच्या फाटल्यान धणी आसात वैमू. जायते जाणवाय आसा, कृशीची आसा, रानची आसा, पुराय आसा. पूण ह्या सर्व उपरांत एक उत्तम एक जाणवाय आसा.
वय मू सर्व प्रस ह्या संवसारांत आनी सर्गांत तुमी पळोवंक गेल्यार सर जाणवाय प्रस उत्तम एक जाणवाय आसा ते बापांत देंवून येता. आतां ती जाणवाय देवान कोणाक कळीत केला, कोणाक ते मेळा अशें केला. ह्या संवसारांत जायते पदवीदार आसात, अधिकार आसात, राय आसात, ग्रेस्त आसात, तांकां ही जाणवाय मेळ्ळा गी. ह्या पवित्र पुस्तकांत असली जाणवाय देवाची उतर तांकां लाभला गी. हे तांकां तुमी पवित्र पुस्तक वचून दिया, तांणी ते वाचूंक या समजून घेवंक जाणा जावंक तांणी खुशी वाडटात गी. तांकां वेळच ना म्हणटात. जायते लोक ते पवित्र पुस्तक आपटूय पळयनात, तशें ते जीवन आसात. पूण संवसारी जाणवाय फाटल्यान कितले आसात. दीस आनी रात म्हणल्यार बरी. एक MBBS शिकतलो जावन दी या इंजिनियर करतलो जावन दी केदाराय पळयला रे. आनी तेकडे CA गी, IAS गी, IPS कशें ताणें वाचतात, कितले ट्युशनां दिसाक कितले घंटे ताणें वाचतात. दिसाक न्हीद खळून गी या जेवण खळून गी तांच्या इश्टांक पुरा पयस करून गी कितले त्याग करून ताणें वाचतात, शिकून आसात. पूण ती जाणवाय सस्नाच्या सस्नाक ती बाळता गी. पळय आमी कितले भागी पळया. देवान कितले बऱ्यांतले बरें जाणवाय ते आमकां ते कळीत केलां. जाणट्यांक बुद्धोन लिपून दवरले ती जाणवाय देवान आमकां कळीत केला म्हणटा लुकाचो वांजेल अवसर 10 आनी वोळ 20 आनी 1. लूक चॅप्टर 10 वर्स 21 जेजू कितें सांगता आमी आयकुया. तेच घडये जेजू पवित्रात्म्यातय संतोषान बरोवन म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणट्या आनी बुदवंतां थावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती तांचे तान लिपोवन दवरल्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर ल्हानांक तुवें उगडाप केल्याय. हांव तुका अर्गां दिता. ल्हानांक, दुबळ्यांक, अशिकप्यांक, वाचूंक बरोवंक येनातल्यांक, आमकां कांयच न्ही कितेंच न्ही म्हणून ह्या संवसारांत जीवन आसलेल्यांक, सगळे जाण तिरस्कार केल्ल्यांक आमकां तुवें ह्या ल्हानांक तुवें कळीत केले. त्या देखून हांव तुका अर्घ येता म्हूण सांगता जेजू. नाजाल्यार जेवच्या काळार तुमी पळया ते शास्त्री, फारेजेव आनी कोण राय आसले आनी कोण पिलात आसलो, हेरोद आसलो, कितले व्हडले अधिकारी आसले. तांकां पुरा ते एक देवाचे प्राप्त जाले गी. जेजून दिल्ल्या प्रमाणे या पेद्रोन या जोवान मागीर ते सगळ्या संवसार जाणेन देवाचे घासून ताणें गेले. तांकां ते दिवंक जाले गी. आमी जायते फुडें आयकलां न्ही गी. तातूंतच लुकाच्या वांजेलांत अवसर 3 आनी वोळ 1 तान 2 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 3 वर्स 1 to 2 कितें सांगता. तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पॉन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता. हेरोद गलिलेया प्रांताचो उपाराय आनी ताचो भाव फिलीप इतुरेयाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता. अन्नास आनी कायपास श्रेष्ठ याजक जावन आसलेल्या काळार जाकारीच्या पुताक जुवांक अरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें. पळय कितले व्हडले अधिकारी आसले पळया. पोन्स पिलात आसलो, मागीर हेरोद राय आसलो, फिलीप आसलो, मागीर तिबे चक्रवर्ती आसलो आनी श्रेष्ठ याजक म्हणलो कायफास अन्नास आसलो. पूण त्या पुरांच्या काळार जावन ते सक्कडे इतले व्हडले अधिकार आसला रे. कोणाक देवाचें उतर प्राप्त जालें. वय जुवांक जाकारीच्या पुताक खंयच्याय अरण्यांत जॉर्दान न्हंयचे कडेन तो आसतना ताका देवाचें प्राप्त जालें म्हूण सांगता. आतां हें तशें जायना गी. आतां आमी सांगीत न्ही गी आमच्या देशाचो व्हडलो प्रधानमंत्री आसा, आमच्या राज्याचो व्हडलो मुख्यमंत्री, मागीर DC या आनी कोण या आमचे धार्मीक वडील, आत्मीक वडील आनी जायते तुमकां नांवां कळीत आसा न्ही गी. हे ल्हानांक आमकां हे कळीत केलां म्हणून सांगूंक कितें जाता. वय मू काळ बदलला, वेळ बदलला, मनीस बदलला, पूण देवाचें तर बदलला गी. पण त्या जाल्यार बी ल्हानांक उगडापे जाताले. आतां बी ल्हानांक कसो उगडापे जावन आसा. कितले वर्ते न्ही गी आमी, इतले भागी आमी जावन आसा. पूण आतां ही जाणवाय आमकां मेळ्ळा, जायते उतर आमकां मेळ्ळा. आतां हे पूर्ण दवरूंक मेळ्ळा गी. आमी जायते फुडें आयकलां न्ही गी देवाचे तर आयकलां मात्र पावना म्हणून. जाकोबाचें पत्र अवसर 1 आनी वोळ 22 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 22 कितें सांगता. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय. देवाचें उतर आयकलां मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय म्हूण सांगता. आनीक उतर आमी आयकुया. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 2 आनी वोळ 13. रोमन्स चॅप्टर 2 वर्स 13 कितें सांगता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 2 आनी वोळ 13 कितें सांगता. मनीस नियमशास्त्र आयकल्ल्या वरवीं देवा उजेर नितीवंत जायना. तो नितीवंत जायना. बगर नियमशास्त्र कितें फरमायता ते केल्ले वरवीं नितीवंत जावंक पावतात. ते केल्ले वरी, ते पाळलेले वरी, ते त्या प्रमाणे जेल्ले वरी तो नितीवंत जावंक पावता.
आयकूंक सक्कट आयकतात भाव भयण बरेकन आयकतात चीत दिवन आमी आयकता सकाळच्यान सांज पर्यंत आतां निजाक हांगासरी एक थोडे एक ल्हान भुरग्यांक एक सोडल्यार आनी सक्कट बरेकन आयकतात आयकोनच्यान आमकां नोबेल प्रशस्त दिल्यार कांय व्हड ना इतले बरेकन आमी आयकता चीत दिवन आमी आयकता 8 घंटेचे मागनंतर 4 घंटे वयम खाली 4 घंटे केवल देवाच्या उतरा खातीरच हांगासर आसा आतां कोण बरेकन आयकता कोण आनी बरेकन पाळटा कोण म्हणून जायते फरक आसा वयम ते फरक आमी सोदून काडयत आतां आयकताले मनशाक की कोण तो बरेकन आयकता कोण म्हणून आमी जाणा जावेत या आयकून बरे रितीन पाळटा कोण त्या प्रमाणे जियेता कोण ताका आमी सोदून काडयत कशें गे म्हळ्यार आतां बरेकन आयकून सो मनीस कशें आसता गे म्हळ्यार बरेकन आयकता 4 वरां जाल्ल्या उपरांत ह्या बागलांत फाटी वयतना बारीक शांतीन समाधानान आनी एक नमन संतोशान म्हणल्यार बरी तो फाटी वता कांय किटकिट ना पिटपीट ना कांय राग ना द्वेश ना सगळ्यां लेगीत शांतीन समाधान उलोवंक घेवन कित्याक म्हळ्यार ताणें आयकून जायते जीव ताणें जोडला वयमू सगळे 8 वरां ताणें आयकून घेवन ते संवसाराची कांय कारंदाय ना राटावळी ना देखून बरेकन आयकल्यार आमकां संतोश मेळटा वयमू आमी जायते तुमी सांगले सभा जाणां सांगला न्ही की देवाचें तर आयकून म्हजें मन बी खुश जालें म्हजें काळीज खुश जालें म्हजो आत्मय खुश जालें खुश जाता आमचें मन जायते खुश जाता आयकून घेवन त्या प्रमाणे बरेकन आयकून तो फाटी वता म्हळ्यार तो बरेकन आयकला म्हणजे एक संकेत ते जावन आसा तो कोणाले राग करिना कोणाले झगडे करिना शांती समाधान आसता घरा गेल्यार जावंक पळय ताणें फुरफुरता आसून पुरो तांकां कांय जाप दिवंक वचना एक दीस या 2 दीस वर एक बरेकन आसता केवळ आयकलो मनीस मागीर सोमार आयले म्हणटना सोमारा परतून ऑफिसाक गेलो या स्कुलाक गेलो कॉलेजीक गेलो या ताच्या कामाक राटावळ्याक तो फाटी गेलो मागीर संवसारी मनशां सांगता मेळ्ळो त्यात मनशां लेगीत तिस्स मनशां तिस्स सोंडा तिस्स मुस्कारा पळयतना मागीर पाळल्यार बरें आसा ते पुरो विसरल्यार मागीर तांचे सांगता बसून घेवन तांच्या साडावळ्यांत रावून घेवन तांचे बरें जावन मागीर निमाणो कितें जाता मागीर परतून तो संवसार सो जाता केवळ आयकून 2 दीस बरी संतोशान आसलो पूण सोमार तो परतून तो ताच्या संवसारीक कामाक फाटी गेल्या वेळार तांचे सांगता तांच्या इश्टा खातीर सांगता रावून घेवन मागीर परतून तो संवसार सो जालो पूण पाळसो मनीस तशें आसना आयकून घेवन पाळसो मनीस कशें आसता गे म्हणून हांगा वेतना कशें संतोशान आसता की तशेंच परतून आनीक शुक्रारा ह्या सानवारा तो रितीर भितर येता न्ही की तेच संतोशान तेच शांती समाधानान तेच उल्हासान तो भितर येता कशें तो गेल्लो पळया संतोशान तेच जिवीत जोडून घेवन परत तो ह्या हॉला भितर तो येता परत्यांनी पळया परतून हांव सलवला हांव पडला हांव कितें पातकान पडला म्हणून ते शांती समाधान होगडून घेवन कोण येता पळय ताणें बरें आयकला आसूंक पुरो पूण पाळोवंक ना पाळोवंक तो सुकला देखूनच तो परत्यान ताका अनेक शुक्रारा ह्या सानवार हांगा येयल्या वेळार परतून इल्ले बेजार आयन गी परत्यान ताका देवाची लाभूंक जायची परत्यान ताका स्तुती आराधना जायची परतून ताका इल्ले बुजवणाची उतरां जायची धैर्याची उतरां जायची कोण पळय हांगासर परतून धैर्यादीक जावंक परतून ते बुजवणाची उतरां सोदूंक तेणी कुशी व्हरतात पळया तेन्ना केवळ आयकतात मात्र पाळिनात पाळटलो मनीस तशें न्ही भाव भयणीनो तो हांगासर येवन दी या येनासतना रावून दी सगळो हप्तो तो खंय सरी कोणा सांगता तो रावून दी थंय तो बरें पाळटा देखून ते कितें ताणें जोडला पळय तो केन्नाच तो होगडायना ते जिवीत तो होगडायना मस्त फरक आसा पाळच्यांत आनी आयकूनच्यांत आयकूंक कितले बरें आयकयत पवित्र पुस्तकांत थोडे लोक आसले नवे उतरां आनी सोदच्या खातीर आयकूनच्या खातीर ते लोक येतालो आयकून कांय फायदो ना भाव भयण जर तर आमी पाळिना जाल्यार आनी पळया आतां देवाची उतराची इतली जाणवय ह्या सगळ्या संवसारांत ती आसा ना म्हूण सांगूंक जायना देवाच्या उतरा खातीरच जायते कॉलेज उक्ती जावना गी बायबल कोर्स तुमी आयकूंक ना गी बायबल कोर्स मागीर बायबल कोचिंग सेंटर म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाची ती जाणवाय दिवचे जायते प्रा इन्स्टिट्यूशन जावन दी ह्या रेतीर मंदिरांत ती जाता जायते लोक आसा जशे पास्टर गी प्रिचर गी अशे प्रा देवाची तरेची जाणवाय तेणे दितात तांकां बरें देवाचें तांकां समजला आसूंक पुरो बरें उतर तांकां कळीत जालां आसूंक पुरो जायते ते रेवलेशन म्हणटा पळय उगडापण तांकां मेळ्ळां आसूंक पुरो पूण जिवीत मेळ्ळा गी ते गरजेचें न्ही गी जिवीत जरचें गरजेचें न्ही गी इतले देवाचे तेजे जाणवाय आमकां आसून घेवनी जर आमचें शांती ना समाधान ना ते जिवीत ना तो संतोष ना उल्हास ना तशें आमी जियेता जाल्यार ते जोडणे कितें फायदो हेरांक आमी देवाचे तर दिवेत इतलेय जाणवाय तेणे आमी भरता आसूंक पुरो पूण त्या प्रमाणे आमी जियेना जाल्यार कितें फायदो देखून आयकूनच्यांत आनी पाळच्यांत जायते फरक आसा भाव भयणीनो ह्या मंदिरांत आमी परत आतां आज आयकून ह्या आदल्या हातून तुमी आयकून परत ह्या मंदिरांत भितर येतना परतून ते कारांदाय गी बेजाराय गी अयो हांव परतून पडला शेवटाला परतून म्हाका देवाची उतरां जायची परत्यान म्हाका तशें चिंतून आमी येवंक नजो कित्याक एका काळार आमी तशेंच येयल्ले न्ही गी पयले दीस तुमी हांगा येतना कशें येयल्ले संतोशान येयल्ले गी अरे एकले दुकान जावन दी पिड्यान जावन दी रिणान पळोवन घेवन गी जायते देस्पर जावन येयल्ले पूण आतां तशें जावंक नजो देवाच्या मंदिरांत भितर येवंक की एक कितें म्हणटा एक कायदो आसा या एक हें आसा म्हूण सांगता देवाचे तर बेश्टे आमी देवाच्या भितर देवाच्या मंदिरांत येवंक जायना म्हूण सांगता
ते आमकां भितर येवंक की एक आमचे थंय एक कायदो या कितें म्हणटात एक भावार्थ आमचे थंय आसूंक जाय आमी आयकूया किर्तनाचो बूक अवसर 15 आनी वळ 1-4 साम चॅप्टर 15 वर्स 1 to 4 कितें सांगता देवाच्या मंदिरान भितर सरूंक सुगूण कितें गे ताचो हेडिंग आमी आयकूया एक फावटी. देवाच्या मंदिरांत देवाच्या मंदिरांत भितर सरच्या गरजेचे सुगुण गरजेचे सुगूण देवाच्या मंदिरा भितर सरूंक गरजेचे सुगूण म्हणून सांगला कितें ते आमी आयकूया 1-4 पर्यंत. सुरेस्परा तुझ्या तंबांत कोण रावतलो, तुज्या तंबान कोण रावतलो, तुझ्या पवित्र पर्वतार कोण वस्ती करतलो, तुज्या पवित्र पर्वतार कोण वस्ती करतलो. निर्दोषपणे जियेता आज देवाची तर आयकून घेवन परत संवसाराक गेला उपरांत कोण निर्दोषपणे जियेता तो, आणि न्यायनितीन चलता तो, ज्ञानितीन चलता तो, काळजांतान सत उलयता काही फोट उलयना काळजांतान सत उलयता, सदांच प्रामाणीकपणे जियेता तो, आणि आपले जिबेन निंदा करिना तो, हेरांची निंदा करिना, खेळकुळा करिना, या कोणाची खोडी करिना, या आनी कितें वायट उलयना, खबरो करना, तिशेंशें करिना तो, आपल्या इश्टांक कसलेंच वायट करिना, आपल्या इश्टांक वायट करना, या एकामेकाचो मोग करता, एकामेकाच्या गरजान पावता, एकामेकाक सोसून व्हरता, या बुक्षिता तो, आणि आपल्या पेल्याचेर बदलाम घालिना तो, आपल्या पेलाचेर बदलाम घालिना तो, खोट्या मनशांक कांटाळता पूण सरेस्पराक भियेतल्या मनशांक मानान लेखता तो, म्हळ्यार अधर्म सांगता बसना आनी सर्वेस्पराक कोण वळखना तांचे सांगता तो बसना, केवळ देवाच्या भुरग्या सांगता तो रावता. कितें तुमी आयकलें न्ही गे अधर्म येता नश्ट येता कोण पयस रावता तो, आणि आपल्या पेल्याक दिल्लो सपूत मोडिना तो, कोणाक दिल्ले उतर मोडिना, सपूत दिल्ले उतर मोडिना, दिल्ले उतर तो भास ते पाळता तो, रिणाचेर वाड घेना आणि निरापराध्याक वायट करूंक लंच घेना तो, लंच घेना, कोणाक वायट करिना. मागीर जो मनीस अशें करता तो सदां काल थीर रावतलो. तो मनीस सदां काल थीर रावतलो. म्हळ्यार ह्या प्रमाणे कोण जियेता पळया तो मात्र ह्या मंदिरांत येवंक एक म्हणटा ते एक सुगूण आमचे थंय आसूंक जाय जे म्हणटा देवाचे उतर. बेश्टे आमी आमकां जायले प्रमाणे जिवन परतून हांगासर येवन परतून बक्षान मागचे तशें आमी जावंक नजो. आयकाला मात्र पावना ते उतर आमी पाळोवंक जाय जे म्हूण सांगता. आतां पळया आमचो देव विश्वासी वयमू, देव विश्वासी वय की न्ही, देवाचेर आमी विश्वास दवरयत. आमी जावंक पुरो अविश्वासी पूण देव विश्वासी वयमू. आनी देवाक एक वेळ म्हणसो काळ म्हणसो आसा की ना. देव खंयच्या वेळा भितर काळा भितर आसा म्हूण न्ही. आतां वेळा काळा पुर्वीच शब्द आसलो म्हूण सांगता. देव आसा पळय खंयच्या वेळा भितर या काळा भितर तो ना, आमी आसा. देव ना वयमू, देव खंयचे वेळांत या काळान ना, आमी आसा. देखूनच आमी दीस वेता वेता इल्ले म्हातारे जाता, आमचे केस इल्ले पिकतात आनी इल्ले दांत परत झडटात, आमी म्हातारे जाता. पूण देव तशें जाता की कशें पळय जेजू ह्या संवसार सांडून घेवन परत तो ताका उखलून घेवन व्हेलो, सर्गाक ताका उखलून व्हेलो, कशें तो आसलो पळया त्याच प्रमाणे तो फाटी येता म्हूण सांगता देवाचें. जाल्यार एक उतर आमी आयकुया. धर्मदूताची कृत्या अवसर 1 आनी वळ 11. ॲक्ट चॅप्टर 1 वर्स 11 कितें सांगता. ते म्हणाले, गलिलेच्या मनशानो, तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना तुमी पळयलो, तसोच परत्यान येतलो. तसोच तो परत्यान येतलो. म्हळ्यार तो खंयच्या वेळा प्रमाणे काळा प्रमाणे तो जिवन ना. जेजो काही म्हातारो जावन परत्यान येना. असो 2025 वर्सां जालो तो आतां म्हातारो जावन येना. कशें तो गेला पळया त्याच प्रमाणे तो फाटी येतलो. तांकां वेळ काळ नासतना ते जिवन ताणें आसात. देखूनच तुमी जायते पळय आयकलां न्ही की जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदांकाल तोच म्हण घेवन देव बदलाना, बदलावची सावळी लेगून ना. पूण आमी बदलातो कित्याक आमी एका वेळा प्रमाणे या काळा प्रमाणे आमी आसा. आतां देवाचो वेळ म्हणटना आतां म्हण कितें म्हण सांगचें, देवाक आसा पळय पुरा एकूचपडी तो तेणें रचलें न्ही वयमू. आतां पयले दीस सर्ग रचलो, मागीर आकाश रचले, मागीर उजवाड रचले, मागीर सूर्य चंद्र, मागीर मनजाती सुकणी, मागीर निमाणे 6वे दीस मनशागणे रचले. म्हळ्यार एक एका घडिताक एक एक सृश्टीक देवाक एक काळ म्हणचो आसा, वेळ म्हणचो आसा. जेजू क्रिस्ती ह्या संवसाराक येवंक एक वेळ आसलो. बेश्टो जेजू येवंक ना. पळय म्हाका आतां मन जालें हांव वेता म्हणजे ना, जेजू देवान एक निश्चित केलो एक वेळ आसलो. आदल्या हप्त्यांत विक्रम बेतारान ते उत्तरकांड वाचयले ते आमी आयकुया परत. पेद्रोचे पयले पत्र अवसर 1 आनी वळ 20 कितें सांगता. 1 पीटर चॅप्टर 1 वर्स 20 कितें सांगता. संसाराचे स्थापने आदींस संवसाराचे स्थापने आदींच देवान ताका विंचलो, देवान जेजूक विंचलो, आणि या शेवटीच्या काळार तुमचे पासून ताका उगडापो केलो. ह्या शेवटीच्या काळार 2025 वर्सां पयले आमच्या खातीर ह्या संवसाराक उगडापे केलो. बेश्टे जेजू बेश्टे हांव वेता म्हणजे येवंक ना. ताका बी एक काळ आसलो, एक वेळ आसलो.
आतां कित्याक जेजू त्याच काळार जल्मलो म्हण तुमकां सवाल आसूंक पुरो कित्याक त्याच काळार जल्मलो कित्याक पयलें जल्मूंक ना पयलें कितें येवंक ना आतां मनशान पाताकन कितले वर्सां जालीं मात्र न्हय आसतना आतां एक खोटो काळ म्हणून पयले नासले गी सदोम आनी गोमोराच्या काळार लोक खोटो जावन नासले गी आतां जेरुजलम आतां इस्रायल लोक जिवनाच्या काळाकिंत पयले बी कितले लोक खोटेपणान जियेतलो कितें पुरो वायट ते करनासले कितें पुरो हेरांक दगलबाजी ते करनासले कितले एक फटके प्रावधी त्या काळार आसले त्या काळार कित्याक येवंक ना इस्रायल लोक इजिप्तांत 400 वर्सां गुलामपणान आसले त्या काळार कित्याक येवंक ना या परत इस्रायल लोक परत्यान तांणी गुलामपणान गेले 70 वर्सां त्या वेळा बी काले येवंक ना त्याच काळार कित्याक येयल्लो ताकाय बी अर्थ बाबण कित्याक 2025 वर्सां पयलेच ह्या संवसाराक येयल्लो गी म्हण घेवन ते बी कित्याक इस्रायलांचो जेजो येयल्लो कित्याक म्हळ्यार पळया आतां निमाण्या ह्या हांतून पोरण्या सोल्याच्या निमाण्या बुकांत तो तुमी आयकला मलाकी प्रवादी वैमू त्या मलाकी प्रवादी उपरांत देवाचे सांग एक देवाचें उतर सुमार एक 400 वर्सां पर्यंत कोणाकी प्राप्त जावंक ना देव कोणा लेगी उलोवंक खुशी व्हरूंक ना मलाकी प्रवादी निमाणे बूक ताजे उपरांत 400 वर्सां पर्यंत देव कोणाकी दर्शनांनी उलोवंक ना स्वप्नांनी उलोवंक ना खंयच्या सेवकांकी धाडूंक ना देवाच्या सेवकांकी ताणें विसूंक ना प्रवाद्यांकी विसूंक ना तसो एक काळ तो जावन आसलो सुमार 400 वर्सां 4 शतमानां 4 पिळगी म्हणून आमी सांगीत आनी त्या काळार कितें जालें गे म्हणल्यार तुम्ही तांचे जे आयकला फरेजेव शास्त्री आनी साधुसेव तांणी आसा पळय तांकांच एक देव करून घेवन तांचेच एक राजवडकी बांदून घेवन तांचेच एक साम्राज्य बांदून घेवन देवाची तर तांकां जाय प्रमाणे तांणी देव हेरांक तांणी दिवन आसले तांचे फायदो जोडून घेवन हेरांक लुकसाण दिवन हेरांचे घरा भितर घालून घेवन देवाचे उतर देवाचे नियम म्हणून सांगून घेवन मनशाचे नियम मनशाचे कायदे परत दिवन आसले आनी हे त्या काळार मुस्त जावन आसले आनी त्या काळार तांची तोंडां धांपोवचे खातीर जेजो त्या काळारच ताका जल्माची पडले तांचे तोंडां बंद करचे खातीर तांकां एक देवाचे तरेची एक सारकी एक शिकवण दिवचे खातीर तांचे एक तोंडां बंद करचे खातीर जेजोक मागीर त्या काळार एजी पडली तांकां तांचे उलोवणें बंद कर आनी कोणाकय जायनासले ते भारी एक हुशार आसले मात्र पवित्र पुस्तकाची सारकी जाणवाय तांकां आसली एक ते जावन आसा आनी दुसरें कितें गे म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा जेजूचें मरण कशें जालें गे म्हणून वैमू ताच्या कुडींतलें हर एक रगत पुरा एक भायर वचून घेवन सगळे रगत ह्या सगळ्या कुडींत ताणें घायतने सोंसले जर्मनाचे मातान खेळले तुमी आयकले की पिलातान सांगले तो निरापराधी म्हणून सांगल्यार आसा पळय ते शिपायांचे इतले ते धरण काळजाचे जावन आसले की तांकां कांय दोळांत रगत नासले तांचे काळीज धरण जावन गेल्ले कोणी आसूं तांकां तांणी तशेंच ताणें शिक्षा परत ताणें दिवन ताणें जीवशे मारताले आनी जेजो देवाक इतले खुशी आसले की ताच्या पुतान आसले ते एक नालेसायेचें मरण ताणें मोराजी म्हूण घेवन असले निर्दयी मरण ताणें मोराजी म्हूण घेवन देवा खातीर खुशी जावन आसली त्या देखूनच त्या काळार ते जेजो जल्माजी पडले की खंयच्या काळार मस्त एक क्रूर एक शिक्षा परत दितात पळया हांवें एक फावटी ते विडियोन एक फावटी पळयल्ले ह्या संवसारांत खंय येदोळ पर्यंत दिल्ले क्रूर शिक्षे पैकी ते एक कुर्साचें मरण तांतून आसले कुर्साचें मरण त्या क्रूर शिक्षा म्हळ्यार टॉप 10 एक भारी क्रूर शिक्षा ती जावन आसले खंय तांतून कुर्साचें मरण आसलें आनी सुमार पळय ताणें दिल्ले तेतून म्हळ्यार ती शिक्षा जोडोवचे खातीर जोडचे खातीर जेजो त्या काळार तो येयल्लो तो जावन आसा तो एक देवान निश्चित केल्लो तो काळ जावन आसा देखूनच आसा पळय देवाक एक काळ म्हणचो आसा वेळ म्हणचो आसा त्या प्रमाणे तो येवचे वरेका पळय देव कांयच करिना कितेंच करिना आनी देवाचो वेळ आईन वेळ म्हणून सांगता तुमी जायते फावटी आयकला न्ही की देवाचो वेळ आईन वेळ गॉड्स टायमींग इज परफेक्ट टायमींग म्हणून सांगता इंग्लिशांत आमी मागला कोळे देव दिना कित्याक म्हळ्यार एक बरो एक वेळ बरो एक काळ येवचे खातीर देव राखून रावता आमी आयकुया 2 कोरिंथीन चॅप्टर 6 वर्स 2 कितें सांगता कोरिंथांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 6 आनी वळ 2 कितें सांगता ऐन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें सडवणेच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो असो तो ऐन काळ असो तो सडवणेचो दीस आईन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें म्हणटा देवाचें तर वैमू आनी असो तो आईन काळ म्हणून सांगता पळया आतां तुमकां जावंक पुरो तुमकां भोगूंक पुरो इतले वर्सां हांव देवाचें तर आयकून आसा इतली सेवा हांव करनासा इतले तेंमतोन आयकून आसा कित्याक देव म्हाका कांयच दिना गे म्हणून तुमकां थोड्यांक सवाल आसूंक गे पुरो थोड्यांक वेग्गी मेळटा थोड्यांक वेग्गी मेळना थोड्यांक येवनूच आसा पूण कांयच बरेंपण जाल्लें दिसून येना तशें आसूंक गे पुरो पळया खंयची आसा पळय हांगा तुमी येवचे देवाचें तर आयकूनचें जावं दी सेवा करची जावं दी विनवणी करची जावं दी तुमी कितेंय देवाच्या मना खातीर कितेंय तुमी करता जाल्यार पळय ते केदेंच व्यर्थ जायना भाव भयणीन हे आमी स्पश्ट जाणा जावंक जायची ह्या मंदिरांत येवन घेवन एक पडलो कोयर सहित इंसून घेवन खंयचे म्हणून डस्टबिनान घालार ताका सहित आशिर्वाद आसा म्हणून एंटरबद्दल एक सांगलें न्ही सगळ्यांक आशिर्वाद आसा भाव भयणीन सगळ्यांचे एक देव कोणाकी कांय बाकी दवरिना सगळ्यांक तांचे इनाम तो दिता
पूण जावंक पुरो थोड्यांक वेग्गी मेळटा, थोड्यांक मागीर मेळटा आसूंक पुरो. आतां दोन तरेची प्रतिफळ दिवंक कशी व्हरता. दोन तरेची प्रतिफळ आसा. एक तरेची प्रतिफळ कशें घे म्हणल्यार थोडे लोक येतात, तांकां कितें जायची, तांकां घर जायची, तांकां आस्त जायची, बदीक जायची, काम जायची, भुरग्यांचे देणे जायची, या सैरीक जायची, या तांकां प्रमोशन जायची, इन्क्रिमेंट जायची, तांचे कितें केस आसा तातूंत तांकां मुक्ती जायची, या कितें पिडा आसा तातूंत तांकां मुक्ती जायची, अशें तांणी सोदून घेवन तांणी येतात. आनी देव आसा पळय तांकांय प्रतिफळ दिता. देव कोणाकी प्रतिफळ दिना खाली तें धाडिना, कित्याक म्हणल्यार बासोणी देवान दिला देखून तो विश्वासी देव देखून तांकां ताणें मागले तो पुरो दिता. पूण आनी थोडे लोक आसात तांकां आसा पळय हे पुरो खंयचें मेळना, पूण हे खंयचें प्रतिफळ तांकां मेळना, पूण एक दीस येता साकटांच्या जिण्यांत, त्या जेजस साकटा मुखार उबे रावतलो आनी सांगतलो, अळे हो म्हजो पूत, म्हाका म्हजो तो म्हूण घेवन साकटा मुखार तो ताका वळखतलो. अळे ही म्हजी धूव, म्हाका मानवली म्हूण घेवन साकटा मुखार वळखतलो. आनी तिसऱ्या जाणांचो प्रतिफळ. दोन तरेचे प्रतिफळां आसात. एक संवसाराक उरचे प्रतिफळ आनी एक सस्नाच्या राज्याक उरचे प्रतिफळ. हांव पावले कडेन सांगता न्ही की म्हाका नित्यपणाचें मुकुट तयार दवरलो आसा म्हूण घेवन, त्या खातीर हांव धांवन आसा म्हूण घेवन. तुमकां खंयचें प्रतिफळ जाय जें म्हणून आमी विसरूंक कळयची. आतां पयलें प्रतिफळ तें एक वायट म्हण हांव सांगिना. जावंक पुरो ताणें तें पयलींचें प्रतिफळ ताणें संवसाराक जाय जाल्या प्रमाणे ताणें जोडलात, पूण तें दुसरें प्रतिफळ ताणें योग्य ना आसूंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार ताच्या फाटल्यान ताणें गेलात. जायते फुडें पात्रांवान सांगलें तुमी आयकलां न्ही की गर्ज जालें वयज मेलो तितलेंच. तांकां तितलेंच जाय आसलें. म्हाका एक काम मेळ्ळ्यार पुरो, म्हाका एक विजा मेळ्ळ्यार पुरो, हांव एक फावटी सेटल जाल्यार पुरो म्हूण घेवन ताणें ताकाच ताणें धरून घेवन येयलें आनी ताकाच ताणें पाटी ताणें गेले तांकां मेळ्ळा उपरांत. पूण थोडे लोक आसात आनी थोडे लोक आतां आमीच म्हूण सांगीत अब्रामा बरी जावन आसात. अब्रामा पळय देवान ताका बी इसाक बसयल्लो, वैमू इसाक दिता म्हणून बसयलो. 25 वर्सां लागली पूण मेळ्ळें. वैमू एक दीस इसाक ताका मेळ्ळो, पूण इसाकाक धरून घेवन रावलो गी तो. केन्ना ताका बेटे म्हाका होम बली जावन बेटे म्हणटा भेटूंक तो तयार जावना गी. आनी इसाक न्ही आनीक एक 100 पूत ताका आसल्यार साकटांकी तो भेटयतलो. कित्याक म्हणल्यार ताका इसाक इम्पोर्टंट न्ही, दितलो ताका इम्पोर्टंट जावन आसलो. ताका ती आशिर्वाद इम्पोर्टंट न्ही, ताका कोण आशिर्वाद दिता पळय तो देव ताका जाय आसलो. आमी तशेंच म्हूण सांगीत आमचे मदीं थोड्या जाणां अशेंच आनीक आमकां कांय मेळोवन दी या मेळनासतना रावून दी. शद्रक मेशक अबेदnego सांगतात न्ही की म्हजो जीव वाचून दी या मरोवन दी. आमी सरस्पर विश्वास रावता म्हणजे सरस्पराच्या मोगांत आमी येवन आसा. कित्याक आमी त्या प्रतिफळाक राखून आसा. केन्ना खंयसर नितीच्या झरतेच्या दिसा नित्यवंत तो दिता पळय ती एक प्रतिफळ जावन आसा, ताका आमी राखून आसा. ह्या प्रमाणे एक प्रतिफळ आसा. पूण थोड्यांक जावंक पुरो आमकां संवसारीत मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण घेवन ताकाच ताणें सीमीत जावन आसात. तशें बी आसा. तांकां बी देव दिता पूण ताका आनेक प्रतिफळ दिता म्हणल्यार गॅरंटी ना. कित्याक म्हणल्यार ताणें ताच्या फाटल्यान ताणें गेले देखूनच. पूण देवाचो वेळ आईन्न वेळ जावन आसा, तो काळ आईन्न काळ जावन आसा. कोणें केदिंग चिंतूंक नजो कितले दिसता मागते आसा कांयच म्हाका मेळोंक ना म्हण केदिंगूच आमी चिंतूंक नजो. परफेक्ट टायमार देव आमकां दिता. आनी देखूनच असले एक घडीत आमी आयकुया. पवित्र पुस्तकांत जायते घडीत आसात देवाचो वेळ आईन्न वेळ म्हण सांगूंक. पूण एक पोरन्यासोलांत एक बरें एक बूक आसा एस्तर म्हण तुमी आयकला गी. एस्तेराचो बूक तातूंत एक मट्टन आमी आयकुया. कितल्या तितले आमी आयकुया. वेळ आमकां पावसो ना पळया. तातूंत पळय देवान कशें एक योजन घालें आनी तें योजन कशें संपूर्ण करयलें आनी कशें आईन्न वेळार देव तांच्या कुमकेक येयलो त्या विशयांत आमी इल्ले आमी नियाळ आमी करया. आमी एस्तेराच्या बुकाक वशया. तातूंत पहिल्या अवसर न्ही तांकां पयलेच मोर्देकायचें सोंपण म्हण आसा तें आमी आयकुया. मोर्देकायचें सोंपण म्हण आसा एस्तेराच्या बुकांत पयलें आसा तें आमी आयकुया. अहासूएरोस महाराजाचे राजवटकेच्या दुसऱ्या वर्सा निसान म्हयन्याच्या पयल्या दिसा मोर्देकायक एक सपन पडलें. मोर्देकाय जाहिराचो पूत, जाहीर शिमेयचो, शिमेय बेजमीच्या कुळयेच्या किशाचो पूत. तो सुसा शारांत वस्ती करतलो एक जुदेव, एक प्रतिश्ठीत मनीस आनी रायाच्या दरबारांतलो एक सेवक. बाबिलोनाच्या राया नेबुकडनेझरान जुदाच्या राया जेकोनिया सवें जेरुसलेमांतून हाडलेल्या बंदिवाना मदलो एकलो. ताचें सोपाण हें: आवाज आनी गडगडो आनी भुंयकाम, पृथ्वेर गोंदळ सुगोंदळ. 2 महासरो फुडें सरले, दोनी एकामेका कडेन झुजोंक आयते जाले आनी तांणी एक व्हड बोबाट मारली. तांची बोबाट आयकून नितिवंताच्या राष्ट्रा विरोध झुजोंक एक राष्ट्र आयतें जालें. अंधकाराचो आनी खाळको दीस तो. पृथ्वेर संकश्ट आनी आकांत, विघ्नां आनी व्हड गोंदळ आसलो. आपणाचेर येवची आसा त्या विघ्नाच्या भियान नितिवंताचे सगळे राष्ट्र आकांतले आनी तें मरणाक आयतें जालें. तांणी देवाक उलो मारलो आनी ती विनंती करून आसतना एके ल्हान झरीतावन उदंड उदकाची एक न्हंय जाली.
सुर्याचो प्रकाश फांकलो, दुबळ्या धाकट्यांक उंच उबारली आनी तांणी सक्तिवंतांक गिळून सोडली. देवान करूंक येवजिलां तें मोर्देकायन ह्या सपनांत देखलें आनी आपूण जागोजो तस ताणें तें मनांत धरलें आनी सगळो दीस ताचो अर्थ समजून घेवंक ताणें सोदलें. आता ह्या बुकांत थोडे ना इम्पॉर्टंट प्रमुख व्यक्ती म्हणून सांगीत एक अहासोएरस राय, मागीर वश्टी राणी म्हणून आसा, मागीर एस्तर म्हणून आसा, मागीर हामान म्हणून आसात. एक 5 जाणांची नांवां परत परत आमकां आयकूंक मेळूंक पुरो, पूण हातूनच आमकां ते एक सडवत आमकां आयकूंक मेळटा. आतां हांगासर मोर्देकायक एक सोपण पडटा. आतां हें सोपण देवातूनच ताका पडलेलें जावन आसा. एक सोपण पडचे अर्थ कितें गे म्हळ्यार देवाचें एक योजन तें जावन आसा. आतां झुजो एक सोपण पडलें वैमू देवान तें मागीर तें कार्यगत केलें. तशेंच मोर्देकायक एक सोपण तो दाखयता. अर्थ तांकां बेगीच तांकां समजना कितें गे म्हूण घेवन तो बी चिंता कितें अर्थ आसूंक पुरो म्हूण घेवन अर्थ आमकां समजतलें मागीर कितें गे म्हूण घेवन. पूण तें सोपण पडला उपरांत जारी करची ती वाट आसा पळय देवूच तें करता. तें सोपण दाखयता पळय देवूच तें जारी करचें बी ताणेंच जावन आसा. ताका कशें तेचे जारे काडूंक जायची, कितें करूंक जायची. आतां पळया जुजे ताका सोपण पडलें, तो घरांत रावलो गी, घरांत रावलो ताका सोपण जारी जातलें गी, ताका मागीर फोंडान घालूं ना गे देवानच घाल्लें म्हूण सांगी. ताका फोंडान घालें, मागीर थंय ताका भायरी काडलें, बंद्यान घालें, थंय भायरी हाडलें. पळय कितलें पळय ताका जावंक पडलें. तशेंच हांगासर देव एक बरें एक सोपण तो मोर्देकायक दाखयता आनी तें कशें कार्यगत करता आमी आयकुया. तातूंत पयले 1 to 4 पर्यंत आमी आयकुया. फर्स्ट एस्तेर चॅप्टर 1 to 4 पर्यंत आमी आयकुया. हें अहासुएरुसाच्या काळार घडलें. इंडियातावन इथिओपिया पर्यंत 127 प्रांतांचेर राजवट किसलयतलो तो अहासुएरुस वसुतो. तो सुसा कोट्यान आपल्या सिंहासनाचेर बसून आसलो तेन्ना आपले राजवटकेच्या 3ऱ्या वर्सा ताणें आपल्या सर फुडाऱ्यांक आनी अधिकाऱ्यांक एक व्हड जेवण दिलें. फर्सियाचे आनी मेदियाचे सेनापती, प्रमुख व्यक्ती आनी प्रांताचे राज्यपाल हाजीर आसले. ताणें जायते दीस म्हणजे 180 दीस पर्यंत आपल्या राज्याचे सगळे ग्रेस्तकायेचे आनी आपल्या वडविकेच्या वैभवाचे आनी आडंबराचे प्रदर्शन केलें. ह्यो अहासोएरस म्हणलो राय हो पर्शियाचो एक व्हडलो एक राय तो जावन आसलो. आनी तातूंत दिला आमच्या देशाचें नांवूय आसा इंडिया म्हणून घेवन वैमू. आमच्या देशाक धरून 127 प्रांतांत ताजे एक राजवट कितें चलोवन आसलो. व्हडलो एक राय म्हूण सांगीत. आनी त्या रायाक इतले एक पदवी आसले, मात इतले एक ग्रेस्तकाय ताका आसली. तो कितें करता सक्टांकी सांगाता आपोवन घेवन सर राज्यपालांक, अधिकाऱ्यांक आनी ल्हानशे राय आसात तांकां सक्टांकी आपोवन घेवन बरें व्हडलें एक संभ्रम एक जेवण तो करता. आनी हें जेवण 180 दीस 180 दीस पर्यंत वैमू 180 दीस पर्यंत ते चल्लें म्हण सांगता. तितलें एक जेवण, इतलें एक प्रदर्शन त्या काळार जाता. आतां हांगासर एक ल्हानशी एक घडी जाता. ते घडीत कितें गे म्हण घेवन 11 आनी 12वी ओळ आमी आयकुया. तातूंत 11वी आनी 12वी ओळ. वश्टी राणयेची सोबाई लोकांक आनी अधिकाऱ्यांक दाखोवचे खातीर तिणें आपल्या माथ्यार रायाळ मुकुट दवरून राया समोर येवंक आज्ञा दिवंक लायली, कित्याक ती भोव सुंदर आसली. पूण रायान इजड्या उदेशी दिल्ले आज्ञे प्रमाणें ताचे समोर येवंक वश्टी राणयेन इन्कार केलें. ताका एक सोबीत एक पती नासता, एक राणी आसता वश्टी म्हणून घेवन पळोवंक बारी सोबीत आसता. आनी रायक एक आशा आसता, सकड अधिकारी आसात, राज्यपाल आसात, तांकां म्हजे वैभव परत दाखयलें, तांकां ग्रेसकाय परत दाखयलें, रावळ्यार परत दाखयलें. आतां म्हजे इल्ले पतीने कितें दाखया, ती बारी सोबीत आसात, सकण ताका फुगोरून दी. थोड्यांक आसता न्ही गे आपणाक बारी सोबीत पतीन आसा, सोबीत घोव आसा, सोबीत. आनी थोड्यांक ते आसा म्हाका बारी सोबीत एक घर दिला, कार दिला म्हूण घेवन. थोड्यांनी परा आपोवचें आसता, आमच्या घरा ये म्हणून. आपोवचें कित्याक? आमच्या मोगान न्ही. आमी तांच्या घरा वचाची, तांचें घर पळयची, इतले परा इंटेरियर आसात, इतले बरे व्हडले सोफा सेट काडलात, ते पळय दाखोवचे खातीर तापोवचे. आमी चिंतात आमकां मोगान आपयलां म्हगे. न्ही तांचे एक उद्देशी आसात. तशें एका बी एक आशा आसता, राय न्ही गी आपणाक इतली सोबीत एक राणी मेळ्ळा म्हगेन. आतां वश्टी राणीक तो आपोवंक हाडटा, पूण ती येना. कशें येवचें? ती एक स्त्री न्ही गी. आतां इतले पर दादले आसतना आनी सकट पिवन टायट जावन आसा तातूंत पुरो वळख नातल्या मदें ती स्त्री येवंक कबूल जाता गी. ती येवंक ती आयकना आनी ताका राग येता, भारी राग येता. आतां पळया एस्तेराचो बूक एक खाली एक चारित्रीक काणी म्हूण घेवन आमी घेवचें न्ही. हाका बी एक अर्थ आसा भाव भयणीन. आतां ह्यो अहासोएरस म्हणलो एक राय, तो कोण जावन आसा? ते एक प्रतिरूप जावन आसा. तो कोण जावन आसा आमी तातूंतच आमी आयकुया. एस्तेराच्या बुकांत अवसर 5 तेंचा वयर 13वी आनी 14वी वळ आमी आयकुया. म्हळ्यार अवसर 5 वयर आसा ते उतर, ह्या अवसर 4 निमाणें उतर.
13 आणि 14 आमी आयकुया. तिणे जाप दिली, हा. म्हज्या धनिया, म्हज्या धनिया, तू म्हाका एक देवदूता परी दिसलोय एक देवदूता बरी तूं दिसलोय. आणि तुझ्या प्रतापाच्या बियान हा. म्हजें काळीज तळमळ्ळें. हा, मुखार. म्हज्या धनिया, हा. तू भयंकर हा, तू भयंकर. तरी तुजी दिश्ट दयाळ्यान भरल्या. हा, तू भयंकर तरी तुझे दिश्ट दयाळ्यान भरला. भयंकर वय दया बी आसा. एक म्हळ्यार भिरांकोळी वय पूण एक मोवाळी जावन आसा. कोण तो सदावत आमकां आयकूंक मेळटा. सरस्वत देव कसो जावन आसा. तो भयंकरी वय, भिरांकोळी वय, पूण तांच्या खालत्यांच्या मागणे तो आयकता म्हणून ह्या खालत्यांक तो दया दाखयता. जायते फावटी आमी आयकला वयमू ते दानियेलाच्या बुकांत ती आसा. आमी आयकुया तातूंत दानियेलाची प्रार्थना अवसर 9 आनी वळ 4 आमी आयकुया. मागीर फाटी येया. दानियेलाची बूक अवसर 9 आनी वळ 4 आमी आयकुया एक फाटी. सुरेस्परा म्हज्या देवा, हम्म. सुरेस्परा म्हज्या देवा कडेन हांवें प्रार्थना केलें आनी अशी उसारणी केली. सुरेस्परा तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव, तू वर्तो आनी भिरांकोळ देव. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात. तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. तांकां तुजी दया दाखयते. देव सट्टांकी दया दाखयना. तो क्रूर असल्यांक तो क्रूर जावन आसा. नश्ट्यांक तो नश्ट करता. या कोण हंकारी गर्व चिंतल्यांक तो धुस्पटायता. पूण ताका खालती जातात, ताका विश्वासी रावतात, ताजो मोग करता, तांकां तो दया दाखयता. आतां मुखार जायते घडीता परा जावंक आसा म्हणून तुमकां कळीत आसा वय मुखल्या दिसांनी. जायते परा खरगार येवंक आसा, जायते देवाचो क्रोध येवंक आसा. तो क्रोध आमच्या खातीर आसलो न्ही भाव भयणी, देवाच्या भुरग्यां खातीर न्ही. संवसाराचें कितेंय एक जावं दी, देव आमकां तो राखून व्हरता. सट्टांक तो राखून व्हरना. कित्याक हाचे पयलीं तुमी आयकलां न्ही की घाय बांदतलो बी हांवच, घाय करतलो बी हांवच, जीव दितलो बी हांवच, जीव काडटलो बी हांवच, बरो करतलो हांवच, वायट करतलो हांवच म्हूण घेवन पुरो देवा थारावन येता. आशिर्वादी तोच दिता, शिरापी तोच घालता. ते आमी चिंतूंक हें करूंक जायना. हो, देवाची एक रूप मात्र घेवंक जायना. हेब्रोच्या पत्रांत तुमी आयकला तो ग्रासोंचे एक उजो जावन आसा. भस्म करचो उजो तो जावन आसा. पूण थोड्यांक तो काकूळ दाखयता, थोड्यांक तो दयाळची दिश तो घालता. आतां एक प्रतिरूप जावन आसा. अहासोएरस राय तो एक देवाचें एक प्रतिरूप जावन आसा. आतां वश्टी राणी म्हळ्यार कोण? वश्टी राणी म्हळ्यार कोण जावन आसा? ते इस्रायल प्रजा ती जावन आसा. तातूंत हेडिंग तुमी वाचून वतले. तातूंत हेडिंगांत आसा तो ती वश्टी राणीचें अविधेयपण म्हणून आसा. वयमू ती देवाक रायक ती अविधेय जाता. म्हळ्यार आतां पळया, देवान पयले विंसून काडले प्रजा आसा इस्रायल प्रजा. अब्रामा कडेन एक सोल्लो आसलो. ते सोल्ल्याक तो अनुसरून इतले वर्सां देव तांकां विश्वासी रावलो आनी ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडल्या वेळार त्या लोकांनी तांकां स्विकार करूंक ना. त्या लोकांनी जेजूक अविधेय जाले. देवाक ताणें स्विकार करूंक ना. ताणें ताका कुर्सायले आनी जिवशे मारले. देखूनच ते वश्टी राणी ताका अविधेय जाली. देखूनच ताका इस्रायलाक आमी सरी करयत. आतां ते अविधेय जाले म्हणून देवा सण सोडले की सांगतांक हे नाका म्हाका सण सोडले की. आतां ह्यो राय कितें करता? अवसर 2 आनी वळ 1 आनी 2 आमी आयकुया. एस्तेराचो बूक अवसर 2 आनी वळ 1 आनी 2 आमी आयकुया. थोड्या काळा उपरांत अहासुएरस रायाचो राग निवलो. ताका वश्टीचो उगडास आयलो. उडास आयलो. तिणें कितें केलें आनी तिचे विशीं ताणें कसलो निर्णय घेतलो हें ताच्या मनांत आयलें. रायाची सेवा करतल्या दरबाऱ्यांनी ताका म्हळें, राया पासत सुंदर तरणाट्या आंकवारीचो सोद करूंक जाय. राय पासत अनेक एक सुंदर तरणाट्याची एक सोद करूंक जाय जे म्हण सांगता. आतां पयलीची राणी बी सोबीत आसली. आतां ती अविश्वासी जाली, अविधेय जाले म्हणून रायान आतां कोणीय चलता म्हणून कोणाकी ताणें विंसूंक ना. आनीक सोबीत आसलेत म्हाका जायची, सोबाय आसलेत म्हाका एक राणी जायची म्हण सांगता. म्हळ्यार अर्थ कितें गे म्हळ्यार पळया, देव कितलें एक महत्व दिता गे म्हणून त्या राण्याच्या त्या सिंहासनाक तो राय कितलें महत्व दिता. आतां पयले बी आसली राणी ती सोबीत जावन आसली. आतां बी आसली राणी बी म्हाका सोबीतच जायची म्हूण सांगता. म्हळ्यार आमी अशें चिंतूंक नजो की आमी हेर जातींचे, आमी अब्रामाचे कोळयेचे न्ही, देवाक आमी कांयच न्ही आसूंक पुरो न्ही. देव केन्नाच पक्षपाती करिना. भेदभाव म्हणजे देव केदींच करिना. भाव भयणीन जितलो मोग ताणें ते इस्रायल दाखयला तितलोच मोग तो आमकांय दाखयता. देव मुखार पक्षपात म्हणचे ना. तो सक्टांक तो आरोन धरूंक, सक्टांक तो मोग दिवंक तो खोशे व्हरता. जावंक पुरो आमी एका काळार ते एक ओपार आसा न्ही की एक रायान एक जेवण केलें. पयले जायते सैऱ्यांक आपयले, ती येवंक नात. देखून राय कितें करता, राज रस्त्यांनी धरता आनी भिकाऱ्यांक, दुबळ्यांक, पांगळ्यांक प्राप व्हरता. तशेंच आमकां बी विंसूंक काडलें म्हणून जावंक पुरो एका काळार आमी ते दुबळी जावन घेवन, पांगळे जावन घेवन आनी कितें उपकारा पडनातले की, नाफावो गी, अयोग्य जावन घेवन आमी एका काळार जिवन आसले. पूण देव आतां आमकां तशें लेखिना. त्या प्रमाणे देव लेखिना. आमी सांगूंक पुरो आमी पातकी, आमी गुन्यांवकार, आमी ते हे म्हूण सांगूंक पुरो. पूण देव आमकां आमच्या विशयान कितें सांगता आमी आयकुया. इजायाचो बूक अवसर 40 आनी 3 आनी वळ 4 कितें सांगता. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 4 कितें सांगता. देव आमच्या विशयान कितें अभिप्राय दवरना आसा आमी आयकुया.
तू मुझे दिश्टीन मोलादीक देखून तू मुझे दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो तुका मान फावो. या कोलोसांक बरयल्लें पत्र हांव 3 आनी 12 Colossians chapter 3 verse 12 कितें सांगता. कोलोसांक बरयल्लें पत्र हांव 3 आनी 12 कितें सांगता. देवान विंचून काडलेली तुम्ही देवान विंचून काडलेले तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची तुम्ही पवित्र आणि मोगाचे. आमी सांगता आमी पातकी आमी सुकून पडलात आमी हे जाला ते जाला पूण देव सांगता पळय तुमी पवित्र म्हाका तुमी मोगाची. जावंक पूण आतां तुमी पवित्र ना पूण पवित्र तो करता भाव भयणीनो. आमी ताका विश्वासी रावता जाल्यार तो आमकां उतरावरी सवारनी बेंडोनी ह्या परिस्थिती ह्या परिसरा हाडनी कशें म्हणी करन मारन बोडन कशें म्हणी करन हेजे पयलीं आयकलें न्ही एक फावटी दर्यांत बुडून म्हणी काडन तो आमकां पवित्र करता आमकां नीट वाड्याक तो हाडटा. कित्याक तो आमचो मोग करता आनी तो बेश्टायता तो सत्राय दिता तीद दिता मार दिता पूण नीट वाट्याक तो हाडता. जेजून बेश्टे सांगूंक ना मुजो पाटलाव करा ह्या बापासाची वेची हांव जावन आसा म्हणून कित्याक सांगलें जावन आसा. बापास मुजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाकी बापासाचें वचूंक जायना म्हळ्यार जेजो पवित्र तो जावन आसलो आनी ताजो पाटलो आमी करता जाल्यार त्या वाटान आमी समकता जाल्यार आमी ताजे बरें पवित्र जाता. दुसऱ्या वाट्यान गेल्यार जाता सांगूंक खंयसरी सांगूंक ना. दुसरी जायती वाटां आसात तांच्या पाटलांक गेल्यार जायते धर्मा पाटलांक गेल्यार आमी पवित्र जायनात पूण जेजो तो आमी पाटलांक करता जाल्यार ताजे सांगता रावन ताका आयकून ताजे सांगता जीवन आमी बी ताजे बरें जावन मागीर आमी बापासाची वेची जावन आसा ती जावन आसा जेजो बापान धाडली ती वाट ती जावन आसा. देखूनच वश्टी राणीक ताणें काडलें आनी त्या जाग्यार एस्तेराक ताणें विंचून काडलें. आतां ते एस्तेराक विंचून काडल्या उपरांत एक घडीत जाता आमी आयकुया तातूंतच एस्तेराचो बूक हांव 2 आनी 20 आनी 1 आमी आयकुया. एस्तेराचो बूक हांव 2 आनी 20 आनी 1 आनी 20 आनी 3 पर्यंत. मोर्देकाय रावळेराच्या दारवाट्याकडे आसलो तेन्ना प्रवेश द्वाराकडे पारो करतल्या रायाच्या दोगा हिजड्यांनी बिक्तान आनी तेरेश हाणी रागान बरोवन अहासूएरोस रायाक जीवशी मारो गुटमळ चलयलो. हो गुटमळ मोर्देकायक कळीत जातस ताणें त्या विशीं एस्तेराक सांगलें आनी एस्तेरान मोर्देकायचे तर्फेन रायाक खबर दिली. असो विचार करून तें 7 म्हूण रुजू जातस तांकां दोगांयकी फाशी दिली. इतिहासाच्या पुस्तकान राया उजीर ह्या घटनाची नोंद केली. पळय मोर्देकायक सुरू एक देवान सोपण दिलें आनी तें सोपण जारी करचे खातीर एस्तेराक त्या काळार देवान वश्टी राणीच्या जाग्यार विंचून काडले आनी मोर्देकायानी ते एस्तेर कोणी न्ही ती भाची जावन आसा मोर्देकायची भाची ती जावन आसा ती रावळेर रांदता आसता आनी एक दीस रायाक जीवशे मारूंक एक गुटमळ जाता ते मोर्देकाय कळटा आनी तो वचून एस्तेराक सांगता एस्तेर वचून रायाक सांगता मागीर रायाचो एक जीव वांचता असले एक घडीत त्या काळार घडटा. पळया कितें म्हणी आमच्या जिणेंत ती आमकां कितें म्हणी वायट पळोवंक मेळ्ळा वेळार आमी थोड्यांनी करचे एक पाठ समेत ते जावन आसा आमकां कितें एक वायट दिसलें जाल्यार आमी त्या विशयान उलोवचें न्ही या कोणाक सांगचें न्ही कळीत करचें न्ही अशें आमी केन्नाच करूंक नजो. हांगासर पळया मोर्देकाय तो ओगोत रावलो जाल्यार कितें जातलें. हो म्हाका कळीत आसा रायाचे जीव वेचे आसा म्हणून पूण तो ओगोच रावलो जाल्यार हांव कोणाक सांगिना म्हाका कित्याक हे परत झंझट हेंचे हातान पडून घेवन मागीर तो म्हाका टार्गेट करता जाल्यार म्हाका जीवशी मारता म्हणून ताजे इतलें रावलो जाल्यार रायाचे एक जीव येता आसले वय मू देखून कितें म्हणजे आमकां वायट दिसता जाल्यार अन्याय दिसता जाल्यार एक सारकें न्ही म्हण दिसता जाल्यार आमी ते तिडसूंक आसा हे दाखोवंक आसा भाव भयणीन. आमचेच भितर आमी दवरून घेवचें न्ही कितें एक वायट आमी जाणा आसुनूय आमी ते भितर दवरता जाल्यार कोणाक सांगिनासतना आमी गुपीत दवरता ते बी एक वायटच ते जावन आसा. आमच्या संविधाना प्रकारे ते वायट आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे ते वायटच जावन आसा. एकलो आडवटान वयता जाल्यार ताका आमी दिवंक आसा ह्या सारकें वाट दाखोवंक की आसा. आतां एक टेररिस्ट येवन रावले तुका कळीत आसा तुवें कोणाक सांगूंकच न्ही तेच टेररिस्टा वरी एक बॉम्ब लासले मागीर तुका कळीत आसुनी तुवें कोणाक सांगून मागीर तुका आपूण व्हरनात गे मागीर देशाचें कानूनय तशेंच आसा. म्हळ्यार अशें न्ही म्हळ्यार चाडयो सांगचें म्हण न्ही हर एक फावटी वचूंक चाडयो सांगचे थोडे समय आसा ते न्ही सांगचें पूण कितें वायट आसा कितें एक सारकें न्ही आसा आमच्या सभेक जावन दी या देवाच्या कामाक जावन आडखळ आसा कितें वायट आसा म्हणटना ते आमी कोणाक तिळसूंक आसा ते आमी तिळसूंक जायचे ते आमी गुटान दवरचें न्ही. आनी मोर्देकाय एक प्रामाणीक मनीस नितीवन मनीस ताणें कितें आसा तशेंच वचून घेवन रायाक ते तिळसिले आनी ताका कोणान गुटमळ केल्या उपरांत तांकां फाशी बी जाले. आतां हे जाल्ल्या उपरांत आनीक घडीत करता तातूंतच हांव 3 आनी 1 आमी आयकुया 1 2 पर्यंत आमी आयकुया. थोड्या काळा उपरांत अहासूएरोस रायान हम्मेदाताच्या पुता आगागीत आमानाक उंचल्या हुद्द्याक उबारलो आनी ताका ताच्या सांगाती अधिकाऱ्यां मदें वयल्या स्थानार बसयलो. रावळेराच्या दारवाट्याकडे आसलेले रायाचे सरसेवक हामाना मुखार दिमी मोडोवन ताका प्रणाम करतले कित्याक हे परी ताका मान करूंक रायानच आज्ञा दिल्ली. पूण मोर्देकाय दिमी मोडोवन ताका प्रणाम करिनातलो.
रवळेराच्या दरवाट्याकडे असलेल्या रायाच्या सेवकांनी मोर्देकाईक मुळे तू रायाची आज्ञा कित्याक पाळी नाही. हां पुरो पळया मोर्देकाय हामानाच्या पांयाक दिमी पडना आज जाल्यार पळया ते जुदेव आपले कोणाच्या पांयांक तेणे पडोवंक वचनात या कोणाकी नमस्कार करूंक वचनात कित्याक एक देवाची आज्ञा जावन आसा वैम सरेस्पर एकल्याचे मात्र तांणी सेवा करूंक जायची एकल्याचे मात्र आराधना करूंक जायची कोणाकी नमस्कार करनात कोणा म्हाका दिंबी बणिनात कोणाकी सलाम करूंक वचनात आज पर्यंत तशेंच आसा आनी मोर्देकाय जुदेव देखून ताका एक धर्म नियमशास्त्रा प्रकार कोणाक वचून दिंबी घालूंक ना कोणा म्हाका नमस्कार करूंक ना तुमी हांचे विशयांत आमी आयकलां न्ही की शद्रक मेशक आनी अभिज्ञागो तांणी बी त्या देखूनच न्ही की रायान उबारल्या त्या मुर्ती ताणें नमस्कार करूंक वचूनातले देखून तांकां मागीर उज्याच्या आगट्यान ताणें घाल्ले तशेंच ह्या मोर्देकाय तशेंच करता पूण हे हामानाक बरें दिसना हो यो म्हाका नमस्कार करना हांव इतलो उंच हुद्द्यार आसा यो म्हाका दिंबी मोडिना म्हळ्यार एक देवाचें एक योजना जावन आसा हे पुरा देवाच्या योजना भितरच ते येता एक सोपण दिल्ल्या कडले हो पुरो बऱ्यान ते जायना ताका इल्ले ट्विस्टी आसा इल्ले विल्लांनी येतात इल्ले मारी खायचे पडटा इल्ले निंदा बी सोंसची पडटा ताचे उपरांत मागीर निमाणे जायते जावनचे एक देवाचे योजन ते जावन आसा आनी आतां हामानाक हाचेर मोर्देकायचेर राग येता तातूंतच मुखार आमी आयकुया 8 आनी 11 पर्यंत आमी आयकुया 8 आनी 11 पर्यंत तातूंतच उपरांत हनानन अहासुएरोस रायाक मुळे तुझ्या राज्याच्या सूर प्रांताच्या लोकांमध्ये शिंपडून एक लोक जियेता. नाही 5 आनी 6 आमी आयकुया अवसर 3 आनी 5 आनी 6 आमी आयकुया. मोर्देकायन दिमी मोडून आपणाक प्रणाम केलो ना तें पळोवन हामान रागान भरलो. मोर्देकायक एकल्याक मात्र जीवशी मारल्यार पावाना म्हूण ताणें चिंतलें. मोर्देकाय खंयच्या राष्ट्र असो म्हूण ताका कळीत केल्लें देखून अहासुएरोस रायाच्या राज्यांत असलेल्या सूर जुदेवांक म्हणजे मोर्देकायाच्या लोकांक जीवशी मारूंक ताणें मांडणी केली. पळया एकला नेमती सगळे राष्ट्रांक आतां जीवशी मारीचे म्हणून तो आतां मांडणी करनासता तें तशें जाता न्ही की एकल्यान कितें केलां त्या एका पदका खातीर या हेजे शिक्षा खातीर साकटांक कितें भोगूंक मेळचें जायते फावटी तशें जाता न्ही की आतां एकलो क्रिस्तांव कोण एक सुकून पडटा जाल्यार नांव कोणाचें पाडटा सगळे क्रिस्तांव धर्माचें नांव पाड वय एकल्यान कितें केलां तशें न्ही भाव भयण हांगा बी तशें जालें आतां ह्यो मोर्देकाय जुदेव न्ही गी देखून जुदेवाच्या सर सक्ता मनशाक की आतां ह्यो दिमी म्हणिना म्हळ्यार तोय दिमी म्हणिनात म्हण जालें न्ही गी देखून असो तांचे विरोधी तो मांडणी करता हाका बी जीवशी मारूंक जायची आनी जुदेव लोकांक ते जीवशी मारूंक जायची आनी केन्नाच आपले जुदेव लोकां विरोध देव कोण म्हणी उरता जाल्यार आपले देव मागीर ओगो रावना भाव भयणीन ताच्या भुरग्या विरोधाक केन्ना लोक उरतात पळया तेन्ना मागीर देव ओगे रावना मागीर देवाचें मागीर काम सुरू जावचें तयार जावन आसा. आतां ह्यो हामान खोटो मनीस जावन आसा हे नितीवंत मोर्देकाय नितीवंत जावन आसा नितीवंता विरोधाक केन्नाय खोटो मनीस उठल्यार आपले देव ओगोत रावना. देव कितें करता मागीर ताचें मागीर काम करूंक तो सुरू करता. आमी एक उतार आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 30 आनी 7 आनी 12 आनी 15 पर्यंत आमी आयकुया. साम चॅप्टर 37 आनी वर्सेस 12 to 15 पर्यंत आमी आयकुया. खोटो मनीस नितीवंत मनशा विरोध मांडणी करता आनी ताचे विरोध आपले दांत किर्लिता पूण सोरेस्पोर ताका पळोवन हांसता कित्याक ताचे दीस पावले म्हूण सोरेस्पोर जाणा. खोटो मनीस नितीवंत मनशा विरोध तो मांडणी करतना देव सोरेस्पोर वयर रावन घेवन हांसता म्हूण सांगता देवाचे उतर कित्याक हांसता कित्याक हाचे दीस भरल्यात म्हणून देवाक बरें कळीत आसा. कोणाचेर देवाक राग येता पळया तो कितें देव कितें करता की म्हळ्यार तो आसा आपल्या नित्य मनशाच्या विरोध तांकांच तो उपराटेशें करता मागीर तांकांच तो जीव शिमान सोडता. हाका बरो एक दाखलो जाल्यार साऊल आनी दावीद राय वयमू साऊल पळया देवाक अविधेय जालो म्हणटना ते एक अविधेय वरवीं एक दुश्ट आत्म ताचे भितर येवन रिगता आनी ते दुश्ट आत्म कितें करता एका दावीद रायक तो तिरस्कार करून की ह्या दावीद रायक जीवशी मारूंक तो पळयता ताचेर तो मोस्त्रान तो भरता आनी ताका जायते पळय जीवशी मारून तो पळयता तो सुफळ जायना निमाणे मागीर ताचे तालोरेन तो नाश जावन वता. केन्ना देवाच्या भुरग्यां विरोध या नितीवंत मनशा विरोध कोणी उठला जाल्यार देव तांकां पळोवन ओगे रावना भाव भयण ती एक देवाची शिक्षा ती जावन आसा. थोडे फावटी नितीवंत मनशाच्या खबरे कोण येता जाल्यार ते देवानच ते योजन घाला कित्याक म्हण ताका जीवशी मारीचे म्हणून कोणाचेर देवाचो हात आसा पळया कित्याक म्हळ्यार आतां ही देवाची पर्जा जावन दी या मोर्देकाय राय जावन दी या दावीद राय जावन दी देव तांकां वळखना गी देव तांकां देवाची तांकां वळख ना गी ह्या देवाक तांची वळख ना गी ताणें कितले कश्ट काडला म्हजे खातीर कितले मेहनत केला कितले सॅक्रिफायस केला कितले त्याग केला. आतां देवाच्या भुरग्यांचे कश्ट पुरो देवाक कळीत आसा आनी इतले त्याग करून म्हज्या पांयतळा येवन आसात म्हजे पांयतळांनी आसात आनी हांकां कोणी येवन द्वेशितना या कोणी ताका उपदरितना देव मागीर ओगो रावना भाव भयणीन
दाविदाचे कश्ट देवाक कळीत नासले की 13 वर्सां त्या सावलाच्या पाटलांना सावलतान सुकारे मगेन धांवतलो आनी हर एक पटी येवन घेन देवाच्या पांयाला येवन घेन म्हाका राख म्हाका सांबाळ मगेन तो रडतलो या रुदान करतलो हे हर एक रुदान पुरो देवान पळयला आनी तशें आसतना देव ताका कशें म्हणी सांबाळता. हांगासर तशेंच ह्यो ताजे विरोध मांडणी करतना आपल्या देव वयर रावन घेवन हांसता म्हूण सांगता कित्याक ताजे दीस लागीं पावला मुखार. खोटे मनीस आपली तलवार भायर काडटात, आपली दणवां ते बागयतात, दुबळ्यांक आनी गरजेवंतांक शेवटूंक आनी प्रामाणीक मनशाचो जीव काडूंक ते सोदतात. पूण तांची तलवार तांच्याच काळजांत रमतली, तांची दणवां मोडून कुडके जातली. तांची तलवार तांच्याच काळजान रमतली. ते दुसऱ्यांक फाशी ताणें तयार केल्यार तांकांच ती फाशी मेळटली. आतां हांगासर तशें जाता. ह्यो हामान म्हणलो मोर्देकाया विरोध पुरो मांडणी करनाचा कशें पुरा देव उलटा ताजेरच पळाशें देव करता पळया. आमी आयकुया पाटी वशा एस्तराच्या बुकांत अवसर 9 आमी आयकुया. थंय जुद्या विरोध राजज्ञा म्हणून आसा पळया 8 उपरांत हामानान आहासुएरोस रायाक म्हळें, तुज्या राज्याच्या सूर प्रांताच्या लोकां मदें शिंपडून एक लोक जियेता, पूण तो तांचे तावन मेकळो रावता. तांचे कायदे हेर सगळ्या लोकांच्या कायद्यां तावन वेगळे आसात. त्या भायर ती रायाचे कायदेय पाळिनात. देखून रायान तांकां सोंसून व्हरचें सारकें न्हय. रायाक पसंत जाता तर तो तांचो नाश करूंक आज्ञा दिवं आनी हांव रायाच्या भंडारान दवरचे खातीर 10,000 तालेंतां रुपये रायाच्या कारभाराच्या हातान दितलो. पळया कशे पयशे दिवन घेवन रायाक त्या जुद्या विरोध आनी मोर्देकाया विरोध कशें तो उसांबळ करता पळया. थोड्यांची संवेंत आसता न्ही की अशें पळय चेडे उलोवंक घेवन खबऱ्यो कांक घेवन कोणाक म्हणून मोगाचे जावचे. म्हज्या ऑफिसान ती एक भयण आसा क्रिस्तांवचेच ते तशेंच काम घेवन पळय कांय व्हडलें येना तेजे ताका कळीत आसा कामा वरी म्हाका वयर येवंक जायना. देखून केन्नाय आसा पळय हे आमी कोणी नासल्या वेळार मॅनेजर लेगीत वेचचे आनी तांचे खबऱ्यो करचे तांचे चेडयो सांगचे अशें सांगून इल्ले क्लोज जावचे. थोड्यांक ती संवय आसता. आमच्या वरी कांय जायना म्हणल्या उपरांत मागीर अशें हेरां भशेन तो वायट सांगून घेवन कितें म्हणे एक पाठ सांगून घेवन अशें एक बरो संबंद दवरचे म्हळ्यार अशें ह्यो एशान करते आसा. आतां हेका ह्याणच कोण आहासुएरोस रायानच ताका एक पद्दू दिल्ले. आतां ह्यो बरें करून घेवन दुडूची एक आशा दाखोवन घेवन आनी मोर्देकाया विशयांत आनी जुद्या विरोध नाका जाल्या प्रमाणे सांगून घेवन तो लोक वेगळोच जियेता तांचे कायदे प्रमाणे वेगळेच आसा. खंय सर कोणें कांय सांगूंक ना ते तशें कांय कितेंच ताणें करूंक ना. तो येता पर्यंत कांयच प्रॉब्लम ना. आतां कशें पळय तो येवन घेवन पुरा एक येता पळय पुरा मिक्सर करून घेवन तांचे विरोध एक नाश करचे खातीर कशें एक जाळ तो तयार करता पळय. पूण देव तांकां कशें तांकां भायर हाडटा आमी आयकुया. अवसर 5 आनी व्हड 9 ते 14 पर्यंत आमी आयकुया. एस्तेराचो बूक अवसर 5 आनी व्हड 9 ते 14 पर्यंत. आतां पयले जुद्या विरोध तेणी मांडणी केली. आतां हामाना विरोधी तो मांडणी करता ते आमी आयकुया. त्या दिसा हामान संतोशान आनी उल्हासान बरोवन थंयसो गेलो. पूण रावळेराच्या दरवाड्या कडेन आसलेलो मोर्देकाय उठलो ना वा ताका कांय भियेलो ना. तो संतोशान गेलो कित्याक म्हळ्यार वयल्या अध्यायान तुमी वाचता जाल्यार थंय एस्तेर एक बरें जेवण दिता आनी ते हामानाक आनी आहासुएरोस रायाक ते आमंत्रण करता. ताका ते बारीक क्वेश्चन आसा ओ म्हाका मात्र आपयले हांव एक स्पेशल मनीस म्हणून घेवन बारीक संतोशान वेता. पूण भायर ह्यो मोर्देकाय ताका परतें सलाम करिना दिमी मोडिना देखून परतें हाचेर ताका राग येता मुखार. मोर्देकाय उठलो ना वा ताका कांय भियेलो ना तें पळोवन ताका ताचो राग आयलो. पूण हामान आपलो राग दाखयनासतना घरा गेलो आनी ताणें आपल्या इश्टांक आनी आपले पत्नीणे जेरेशाक आपोवंक धाडली. ताणें आपले ग्रेस्तकायेची वडवीक आपल्या भुरग्यांची व्हड संख्या रायान तांकां उंच उबारून अधिकाऱ्यांनी रावळेराच्या सेवकां परस वयल्या स्थानार कसो दवरलो हें सगळें तांकां सांगलें. पळया तो एक वयल्ले एक हुद्द्यार तो आसा वैमू तो सांगता आसा म्हाका एक कितलो पदवी मेळ्ळा कितलो हुद्दो म्हाका मेळ्ळा कसो एक मान मेळ्ळा म्हणून. पूण हे हांकारी मनशाचे एक स्वभाव पळया इतले तांकां बरेपण एका वाटेन इतलें बरेपण ताका आसा हुद्दो आसा मान आसा गौरव आसा ग्रेसकाय आसा जाल्यार पळय कोणें एकलो ताका नमस्कार करिना कोणी ताका दिंबी मोडिना कोणी ताका सलाम करिना म्हणून तांणी केदींच तृप्त जायनात भाव भयणीनो. हे आसा हांकारी मनीस आसा पळय तांकां कितलेय दिल्यार तांकां तृप्त म्हणचे ना. तांकां आनीकय जायची या तांकां ते एक शिरापत म्हूण सांगे तांकां केदीच ताणें संतोश्टी ताणें न्हय ताणें केदीच ताणें तृप्ती न्हय. एक सायडीन कितलें ताका बरें पण ताका लाभून आसा जाल्यार एक बाबा आसा तो मोर्देकाय तो कांयच न्हय कितेंच न्हय तो म्हाका नमस्कार करना ते कित्याक व्हडलेक इश्यू करूंक जायची. थोड्यांची एक स्वभाव पळय एक हंकारी मनशाची एक गर्वी मनशाची.
आतां हाचे विरोध तो मान्य करूंक आसा म्हळ्यार तेजे काळजीच खोटें तें जावन आसा ताका बरेंपण ताका घेवंक नाका म्हाका बरेंपण मेळ्ळें न्ही की म्हणून बरेंपण ताका आदरवं नाका खंयी एक वायट जाती आसा त्या वायटाकच वचोंक घेना ताजेच पांय तो कशें एक कुलाडी मारता पळया मुखार आमी आयकुया. त्या भायर हमानान म्हळें एस्तेर राणयेन राया सवें जेवणांत भाग घेवंक म्हाका एकल्याक शिवाय दुसऱ्या कोणाकूच आपोवणें दिवंक ना. तितलेंच न्हय फाल्यांय तिणें म्हाका आनी रायाक आपोवणें दिलां पूण जुदेव मोर्देकाय रावळेराच्या दरवाट्या कडेन बसून आसा पर्यंत म्हाका हांतलें कांयच समाधान दिवचें ना. पळय इतलें बरें जेवणाक की ताका आमंत्रण दिलां जाल्यार म्हाका समाधान ना की जाल्या पर्यंत जीव मोर्देकाय जेवण आसा पळय म्हाका समाधान ना ताका एक जीवशें मारी ताका एक लागाट कळचे म्हणजे आनी कशें एक खोटेपण भायर काडटा पळय. आनी पळया कालचे पात्रांवान सांगलें न्ही की आमचे इश्ट कोण त्याच प्रमाणे आमी जावन आसा मगे आमी खंय ना कोणाचे सडावळ्यांत आसा पळय तशेंच आमचे जिणेमी तशेंच आसा मगे. हाका ह्यो हामानी खोटोत आनी ताजी पत्नी खोटी जावन आसा आनी ताजे इश्ट ते खोटे जावन आसा तेणी पळय ताका इल्लें बुजवण दी येतलें आसूं दी साहेब तो कोण गे तूं मोर्देकाय ताका सोड सोड तूं जेवणाचे एक हातून बरें भाग घे आनी तूं संतोष पाव म्हणून सांगीत आसलें पूण ते पळया कसले एक शिंत्र्या करतात पळय कसले एक आयडिया दितात पळय ताका आमी आयकुया मुखार. ताचे पत्नी जेरेशान आनी सर ताच्या इश्टांनी ताका म्हळें 50 हात उंचायेचो एक फाशे खांबो उबार 50 हात लांबेचो एक फाशयेचो खांबो उबो कर आनी सकाळीं मोर्देकायक ताचेर कळोवंक रायाक सांग. मोर्देकायक ताचेर कळोवंक रायाक सांग. उपरांत संतोषान जेवणांत भाग घेवंक वच. पयलीं ताचे बली भेटय मागीर तूं जेवणाक वच म्हणून हे बरें एक प्लॅनिंग करते आसात व्हडलेक फाशे खांबो उबे कर आनी मोर्देकाय ताका ताचेर कळय मागीर बरें हात धुवन जेवणाक वच म्हणून सांगल्यार देव ओगो रावता गी. आमी आयकलां ना की परत आयकुया मण्या बूक मागीर पाटयया मण्या बुकांत अवसर 28 आनी वळ 10 कितें सांगता. प्रोब चॅप्टर 28 वर्स 10 कितें सांगता. आमी हेरां खातीर आमी मान्य करतना कितें जाता आमी आयकुया. जो प्रामाणीक मनशाक वायट वाटेक व्हरता कोण प्रामाणीक मनशाक या नित्यवंत मनशाक या देवबृंदाच्या मनशाक मान्य करूंक या वायट वाटेक व्हरता तो आपणेच कणलेल्या फोंडांत पडता. तो आपलेच खांडलेल्या त्या फोंडांत तो पडटा. निर्दोशी मनीस सुखाचे दायजी जातले. दुसऱ्या खातीर आमी फोन करतना त्या फोंडांत या त्या खोंडांत आमीच पडटा म्हणटा देवाचे तर. ह्या किर्तनाचो बूक अवसर 50 आनी 7 आनी वळ 6 कितें सांगता. साम चॅप्टर 57 वर्स 6 कितें सांगता. म्हज्या पावलांक तांणी जाळ मांडलें म्हजी तकली हांवें पंदाक घालची पडली. म्हजे वाटेर तांणी एक फोंड खणलो म्हज्या वाटेर ताणें एक फोंड खणलो पूण तेच तांतू पडले. तेच तांचे तांतून पडले म्हण सांगता. आमी हेरांक जाळ उडयतना त्या जाळांत आमीच पडटा जर तर आमी तो मनीस निर्दोश या नित्यवन जाल्यार कोणा विशयान आमी वायट करचें न्ही भाव भयण. सिराकाच्या बुकांत तुमी जायते पडे आयकलां न्ही की आमी फारीकपण घेतना देव आमचें फारीकपण घेवंक येता. कोणाच्या विशयान या प्रत्येक जण नित्यवन मनशा प्रामाणीक मनशा तो कांयच न्ही देव बिरंदचो मनीस पयलींच तो कश्टांत आसा कश्टांत तो देव असो सांगात धरून आसा ताच्या खबरे गेल्या उपरांत आमी देव ओगो रावना मागीर आमी मागीर त्या खंयच्या एक वायट करूंक आमी येवजिल्ले पळय त्या वायट येवजनांत आमीच सांपडटा हांगासर तेच जाता. आतां पाटे वशा एस्तरेच्या बुकांत आतां मुखार 6 अवसर 6 एक तर आमी आयकुया कितें जाता पळया. ते राती रायाक न्हीद पडली ना देखून ताणें मुख्य घटना बरोवन धरलेलें इतिहासा पुस्तक हाडूंक लायलें. हें ताका वाचून सांगलें. तेन्ना हासूएरोस रायाक जीवशी मारूंक द्वारपालाक बिक्तान आनी तेरेश ह्या दोगां हिजड्यांनी केल्लो गुटमोळ आनी त्या विशीं मोर्देकायन रायाक दिल्ली खबर बरयलेली सुवात मेळ्ळी. पळया आतां देव कशें एक ताजें योजन जारी करता पळया. एक राती ताका रायक न्हीद पडना देखूनच तो काले करता एक इतिहासाची एक बूक हाड दी हांव वाचता म्हणून सांगता. आनी वाचतना पळय खंयचेय घडीत ताका आयकूंक या वाचूंक मेळना कितें ह्या मोर्देकान एका काळार केल्लें जाल्यार सुरू तुमी आयकलें न्ही की ते रायाचे जीव वांचयले तेच घडीत ताका वाचूंक मेळटा पळय. कशें देव कशें एक हें करता पळय लागीं हाडटा पळय ह्या मोर्देकाय विशयान ते एक बरें उतर आयकूंक मेळ्ळा अशें करता पळय. आनी तेच ताका वाचूंक मेळटा जाल्यार राय कितें विचारता आमी आयकुया. रायान विचारलें ह्या पसत मोर्देकायक इनाम दिवन मान करूंक कितें केलां. रायाच्या सेवकांनी जाप दिली ताचे पासून कांयच करूंक ना. ताजे पासून कांयच करूंक ना. जावंक पुरो मोर्देकायन ताळा चिंतले आसूंक पुरो हांवें रायाचे जीव वाचयला पूण म्हाका कांयच मेळूंक ना कोणें म्हाका शाबासकी दिवंक ना कांय इनामी म्हाका दिवंक ना. पळय आतां
कसो एक देव ऐन्न वेळार ते कशे उडासा हाडता पळया. आतां ह्यो जावन आसा ऐन्न वेळ जावन आसा मोर्देकाईक जीव बेचारो आसा. मोर्देकायचो मात न्ही सगळे जुदेवांचो जीव बेचारो आसा. पूण कशे देव ते आतां केलाय जाल्ले घडीत परत तो पाटी हाण घेवन कशे ताका एक ते उडासाक म्हळ्यार रायाच्या उडासा तो हाडता पळया. तो सांगता कांयच ताका करूंक ना म्हणून. देखून आसा आपले आमी कितें बरेपण आमी करता जाल्यार हेरांक कळयत करचे खातीर न्ही भाव भयण, हेरांक दाखोवचे खातीर या हेरांचे मान धरचे खातीर न्ही, हे आमी केन्नाच करूंक नजो. बदलाक आमचें तें एक बरेपण गुटान केल्लें पळोवन देव परत फळ दितलो म्हणून देव दिता सांगता न्ही की गुटान तें जावंक जायची. कोणाक कितें आमी केलां जाल्यार तें गुटान जावंक जायची. आनी ते प्रतिफळ आसा पळय आमकां हांगा न्ही संवसारांत आसतना न्ही जरतेच्या दिसा देव आमकां दिता म्हूण सांगता. सर्गात ते दिता. त्या खातीर आमी राखून रावंक जायची. आनी बरेपण करचें केन्नाच आमी सोदचें न्ही. जावंक पळय तो मनशान आमकां प्रत्युपकार केला प्रत्युपकार करच्या बदलाक अनुपकार केला आसूंक पुरो. बरें करच्या बदला वायट केला आसूंक पुरो. ताका सोडया आनी कोण आमी बरें केलें तितलेंच. तो अनउपकारी न्ही की ताका सोडून सोडची. तशें म्हणजे सकट लोक अनउपकारी की तर आपल्या तुमी आयकल्लें न्ही की मोर्देकाय दिमी म्हणून ना म्हणून सगळे जुद्यांक ताणें हें करूंक पळयलें. तशें करचें न्ही. एकलो मनीस पाड म्हणून आनी म्हाका बरेंच करिना. म्हाका सकट मनीस एकच, स्त्रियां सांगचे सगळे दादले एकच, दादल्यांक सांगचे सगळे स्त्री एकच, तशें जायना. पुरो तशें आसनात भाव भयण. थोडे देवाक वळखले बी आसतात. एक घडीत हांव तुमकां सांगता म्हज्या जिणेंत जाल्लें. एक सुमार 8 वर्सां पयलींच म्हणून सांगीत त्या हांव मागण्यांत येवंक नासलो. म्हळ्यार उगोर येवंक सुरू जालो जाल्यार म्हाका देवाची वळख नासली, भावार्थ भरोसो पर कांयच नासलें. एक कितें जालें की म्हळ्यार त्या म्हणजे काम गेल्लें, काम नासलें म्हाका. हांव घरांत आसलो आनी म्हाका थोडे इल्ले बिल्स आनी प्रबानूंक आसले. एक आमी वॉशिंग मशीन घेतलें 1 वर्सा पयलीं. कामांत आसतना एक वॉशिंग मशीन घेतलें. आमी ते EMI बांदते आसले. म्हयन्याक 2000 रुपया EMI बांदूंक आसले. आनी म्हाका ताका काम ना टायमार एक 2-3 म्हयने कशे एडजस्ट केले. मागीर एका म्हयन्यांत म्हाका ते पयशे एडजस्ट करून म्हाका जावना. कांय पयशे नासले. त्या म्हाका उडास आयले. एक म्हजो एकलो फ्रेंड आसलो. ताका हांवें 1 वर्सा पाटी ताका इल्ले पयशे दिल्ले 5,500 रुपया इतले कितें रीण ताका दिल्लें. तो गरजेंत आसल्या वेळार ग्रस्त मनीस तो. त्या इल्ले कांय पयशे कांय उणे कांय घेना. बापूय ग्रेस्त, तो बी व्हडलो ग्रेस्त. ताका कितें गरजे खातीर म्हणून एक 5,000 रुपया ताका दिल्ले, 5,500 रुपया दिल्ले. ताका फोन केले. फोन करून सांगलें म्हाका एक 3 दिसां उपरांत म्हाका EMI बांदूंक आसा सायबा. अर्जंट एक 2,000 रुपया पाटी हय 2,000 रुपया म्हाका दिते की सांगलें. म्हाका 2,000 रुपया मात्र गरज आसा. तुका हांवें 5,500 दिल्ले न्ही की तातूंत 2 मात्र दी म्हणलें. आनी सांगलें 2 कालेक सायबा तुका 5,500 पुरा दिता हांव. तूं कांय टेंशन करिना की तुवें इसारचें व्हडलें हांवें दिवचें व्हडलें व्हडले डायलॉग सांगूंक लागलो. मागीर तुका दिता 2 म्हळ्यार ते 3 दिसां उपरांत ते एकावंटान पयशे आसाचे नाजाल्यार ते चॅक बावन्स जाता. मागीर तांकां ते पयशे घाल्यार मागीर ते पयशे घेनात. मागीर ते घरा येवन वसुली करतात. तशें परत तांचे कानून प्रमाण आसता तुमकां कळयता न्ही. EMI केल्ल्यांक पुरा कळयत आसा. देखून त्या टायमार ते पयशे आसूंक जायचे. एक 2,000 रुपया अर्जंट धाड म्हणून सांगलें. धाडटा म्हणून सांगूंक लागलो. मागीर 2 दीस हांवें राखले कांय ना. हेजे कांय खबरच ना. मागीर परतून ताका फोन केलो. हाडे फाल्यां म्हाका पयशे जायचे सायबा. सांजेर फोन केलो. फाल्यां म्हाका पयशे जायचेच नाजाल्यार म्हाका मस्त प्रॉब्लम जाता. म्हणलें ओ तुजे पयशे धाडून म्हाका हांव विसरलो सायबा. आत्तां 1 घंटान धाडटा म्हणून फोन दवरले. मागीर हांव मोबायल पळयत रावलो. 1 घंटान येता मागीर राखून रावलो. हेजे कांय खबरच ना. मागीर परत्यान फोन केलो फोन पिक करिना. मागीर कंटिन्यू 2-3 फावटी फोन केले फोनूच पिक करिना. ह्यो काले कशें करता की म्हाका ताका दिवंकूच मन ना. ताका फोनूच पिक करतना म्हाका टेंशन जावंक सुरू जालें. आतां फाल्यां 1 दीस उरला. 1 दिसान कोणाले पयशे दिसाचे दुडू ना कांय ना. काले करचें कितें करचें म्हणून ना इल्ले दरेस्पर जालो. त्या मागणे गिणे पुरा कांय नासले. देवाक हें वळखनासलो. इल्ले दरेस्पर जालो. काले करचें म्हणून टेंशन आसतना एक फोन येयले. एक नंबराचे फोन. एक नंबर नांव सेव करूना. ते कोण बा म्हणून फोन पिक केले. हांवें चिंतलें इंटरव्यूचे कॉल पर येता न्ही की त्या सून पुरो म्हणून फोन पिक केले. पळयल्यार मागीर एक भयणीची एक आवाज, एक स्त्रियेची एक आवाज येता. मागीर तें नांव पुरा सांगलें रिक्सान न्ही. म्हणलें कसो आसा की प्रेस हांव बरो आसा तूं कोण विचारलें. मागीर ताजें नांव ताणें सांगलें. पळयल्यार म्हजेच ऑफिसान काम करची एक भयण म्हणजे सांगता काम करते आसले पयलीं 1 वर्सा पयलीं. मागीर काले कितें विचारलें काय जालें की फोन कितें केल्लें विचारलें. ना तुवें म्हाका त्या वेळा 2,000 रुपया दिल्ले 1 वर्सा फाटल्यान. म्हजे आवय हुशार नासल्या टायमार म्हाका काम जाला आज म्हजें सांबाळी जाला. देखून म्हाका पयले तुजे उडास येयले. तुका हांवें पयशे दिवचे म्हणून देखून तुका फोन केले. तुजे अकावंट नंबर धाड म्हणून ते म्हाका सांगता. म्हाका उडासच ना. ताका पयशे दिल्ले वयता मागीर म्हाका उडास येयले. ते एक्चुली कोण गे म्हळ्यार आमच्या ऑफिसान काम करतले पूण म्हजे टिमान नासले. आमकां कॅब आसता न्ही की कॅबान ते म्हजे सांगात ते ऑफिसाक येताले. एक दीस ते रडोवन आसा कॅबान बसून रडोवन आसा आनी एकल्या भयणी लेगीत सांगून रडोवन आसा. आमी पळयलें काले जाले गेम म्हणल्यार ताचे आवय त्याला सिरियस आसले. हॉस्पिटलान ताका भरती केल्ले पूण ताका पयशे दिवंक पयशे नासले. आनी ते तेजो घोवानी ताका सोडला की काले जाला ताका. तशें काले की जावन ते आसले सांगता की पयशे सर ते तूं इल्ले कुमो करूं येता की
सारकी म्हाका तितलें वळख नासलें जाल्यार आसूं दी तेजे आवयची कश्ट पळोवंक कित्याक बेश्टें म्हणून एक 2000 रुपया दिता म्हण सांगलें पूण तुवें म्हाका पाटी दिवचें नाका म्हणलें ताका हांवें ते एक हॉस्पिटलान न्ही गे ताका पयशे पाटी दिवचे नाका तूं दवन घे मागीर तेजी आवय बी सरली देखून ते हांवें ते विसरून सोडलें नाका म्हणून विसरून सोडलें पूण ताजे उपरांत ताका ताजें कामी नासलें ते ताका ते पयशे दिवंकूय जावना पूण सुमार 1 वर्सा उपरांत ताका एक कंपनीन काम जालें आनी त्या दीस ताका सांबाळी जालें आनी ताका सांबाळिल्या उपरांत पयलें म्हजें उडास येयलें खंय आनी फोन करून घेवन तुजे अकावंट नंबर धाड तुका दिवंक 2000 रुपया दिता म्हण सांगलें आनी हांवें ताका सांगलें तुजे पयशे घेवचे न्हय म्हणचे चिंतलें पूण म्हाका आतां परिस्थिती इतले कश्ट आसा गे म्हाका आतां पयशाची गरजच आसा तुका दिवंक म्हणा तुवें दियेत म्हण सांगलें मागीर ताणें इमिडियेटली पयशे बी धाडले हांवें चिंतलें कशें देवाचो एक वेळ पळया एक ऐन वेळ देवार आमच्या गरजेक पावचे म्हळ्यार ते जावन आसा भाव भयणीन तो राखून रावता आमी केल्लें बरें पूण आमी विसरता आसूंक पुरो पूण देव राखून रावता तुका ऐन्य वेळार ते तुका पाटी दिता म्हण घेवन कित्याक आमी बरो स्वभावार्थ आमी सांगचे न्ही देवा कळीत आसा तो पळया तो म्हणजे इतलो बरो फ्रेंड इतलो बरो इश्ट ताणें ताका इतले उदार मनान हांवें ताका 2-3 फावटी पयशे दिल्ले आसा तो म्हणजे गरजेक पावून पळया इतले मोगान आसून घेवन इतले फ्रेंड म्हूण सांगून घेवन अविश्वास जाल्ल्यांकी हांवें पळयला आनी कांय वळख नासतना तेचेर कांय व्हडले फ्रेंड घेवन कांय न्ही ते म्हज्या कॅबान ते येताले इतलेंच कांय इतले वळख येना पूण मँगलोचीच चेडूं ते मात्र ताका तितले वळख येना पूण ते पळय कशें एक विश्वासी रावले पळया देवाच्या भुरग्यां देवाच्या अकावंटांत आमी आसतना पळया जावं पुरो आमचे कुटुंबाची आमची सयरी आमची इश्ट आमकां विश्वासी नासल्यार कोणाची वळख नासली सयती देवाक वळखले आमचे गरजे कशें पावतात पळया आनी किसान जायते दाखले हांवें दिये ह्याच एक विशया खातीर कशें देवान म्हाका ऐन्य वेळार आदार दिल्लो म्हण एक दाखलो म्हाका उडासा केलो देखून तुमकां सांगलें आतां हांगासर पळया मोर्देकायन केदाळय बरेंपण केलां पूण ताका देव केदाळा ताका इनाम दिवंक खुशी व्हरता पळया आतां मुखार आयकुया कितें जाता की म्हणून रायान विचारलें आंगणांत कोण आसा तेच घडये आपणे उबो केल्ल्या फाशये खांब्याचेर मोर्देकायक उमकाळोंक जाय म्हूण रायाक सूचन दिवंक आमान रावळेराच्या बायल्या आंगणांत भितर सरलो ह्यो बरें तयार हे करून घेवन मोर्देकायक जेवशे मारूंक बरें प्लॅन करून घेवन रायाच्या रावळार तो येयला आतां मुखार रायाच्या सेवकांनी जाप दिली आंगणांत आमान आसा रायान म्हळें तो भितर सरूं आमान भितर सरलो तेन्ना रायान ताका म्हळें ज्या मनशाक राय सन्मान करूंक खुशी व्हरता त्या मनशाक कितें करूंक जाय हामानान आपणा इतल्याक चिंतलें राय म्हाका शिवाय दुसऱ्या कोणाक सन्मान करीत पळय ह्यो आपणाक सन्मान करता म्हणजे ह्यो चिंतून आसा वो आपणाक सन्मान करता न्ही गे म्हणून ह्यो तो बरें एक प्लॅन दिता पळय कितें करयत म्हणून देखून ताणें रायाक जाप दिली राय सन्मान करूंक खुशी व्हरता त्या मनशा पासत राय नेसता तो शेलो आनी तो आपल्या माथ्यार मुकुट दवरून सवार करता तो घोडो हाडूंक जाय शेलो आनी घोडो रायाच्या श्रेष्ठ अधिकाऱ्याच्या हातान दिवंक जाय हाणें राय सन्मान करूंक खुशी व्हरता त्या मनशाक शेलो न्हेसूंक जाय आनी ताका घोड्यार बसोवन शाराच्या चौकांत भोंवडावन ताचे मुखार बोबाट मारूंक जाय पळय ह्यो आपणाक सन्मान मेळटा म्हणून आपणाक कशें सन्मान जायचे म्हणून रायक प्लॅन दिता अशें करूंक जायची व्हडलो घोडो हाडूंक जायची बरें सन्मान करूंक जायची मात्र न्ही म्हाका सन्मान करता आसा म्हणून सगळ्यांक कितें कळीत करूंक जायचें म्हणून अशें सांगतना राय कितें सांगता तेन्ना रायान आमानाक म्हळें तुर्त कर तुवें दिल्ले सलाहे प्रमाणे शेलो आनी घोडो घे आनी रावळेराच्या दरवाट्या कडेन बसून आसलेल्या जुदेव मोर्देकायक सन्मान कर मोर्देकायक सन्मान कर म्हूण सांगता हांवें हाचे पयलीं सांगलें न्ही की ह्या पवित्र पुस्तकान पुरा सिरियस उतर ना थोडे फावटी कॉमेडी बी आसा अशें न्ही गी इल्लें आसूंक जायना गी आयकतना ह्यो दुसऱ्यां खातीर मांडणी करतना मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेजे प्लॅन तस्सो मागीर तस्सो त्या फोंडान तो पडटा म्हणून ह्यो आपणाक सन्मान मेळटा आपणाक मान मेळटा चिंतून आसलें हेजे दुस्मनाक मोर्देकायक सन्मान करीशी देव करता पळया आतां मुखार तो तशेंच करता आयकुया तुवें सांगलेल्यांतलें कांयच सोडिनासतना कर कांयच सोडिनाका कितें सांगलें तेच प्रमाणे तो कर हामानान शेलो आनी घोडो घेतलो मोर्देकायक न्हेसयलो आनी ताका शाराच्या चौकांत भोंवडावन बोबाट मारली राय सन्मान करूंक खुशी व्हरता त्या मनशाक हें केलां पळया राय कोणाक सन्मान करूंक खुशी व्हरता पळय ताका हें केलां म्हूण सांगता आतां मुखार एस्तेर दुसरें जेवण तें आपूण हाडटा आपूण दिता हामानाक आनी रायाक आनी एस्तेर उलयतना ते पुरा विशय सांगता आमकां जीवशे मारूंक मांडणी करते आसात म्हणून सांगतना राय दिसा कोण तो म्हणटना एस्तेर जाप दिता अवस्था 7 आनी ओळ 4 तान आमी आयकुया तातूंत अवस्था 7 आनी ओळ 4 तान कित्याक म्हजो आनी म्हज्या लोकांचो नाश करूंक आमकां जीवशी मारूंक आनी नपयस करूंक आमकां विकल्यांत
आमकां गुलामपणांत जियोंक विकलेलीं जाल्यार हांव ओगी रावतीं, पूण आतांचे परिस्थितींत रायाक जावचें आसा तें लुकसाण भरती करून दिवंक दुस्मानाक असाध्य. पंचवळ आसुएरूस रायान एस्तेर राणयेक विचारलें, हें करूंक धैर्य घेतलो मनीस कोण आनी तो खंय आसा? एस्तेरान जाप दिली, आमकां कश्ट दितलो आमचो दुस्मान होस्स खोटो हामान. हा पळय देवान पयलेच तयार करून दवरले एस्तेराक रावळ्यार दवरले कित्याक एस्तेरा मरेफात ताका कळीत करूंक जाय आसले. योत्तो तो हामान म्हाका सॉरी मोर्देकेक आनी सगळे जुद्यांक जीवशे मारूंक पळयता म्हणून सांगता. देखूनच मुखार आमी आयकुया तातूनच 9वी वळतान आमी आयकुया. पळय हेणें उबारलो ते फाशे खांब्यांत एकाच कशें देव ताका शिक्षा लायता पळया. रायाची सेवा करतल्या हर्बोना नांवाच्या एका इश्ट्यान म्हळें, हामानाच्या घरा कडेन 50 हात उंचायेचो एक फाशे खांबो उबो आसा. हामानान तो मोर्देकाय पासो तयार केल्लो. ह्याच मोर्देकायन दिल्ले खबरे वरवीं रायाचो जीव वाचुल्लो. फाशे खांबो हामानाच्या घरा कडेनच आसा. रायान आज्ञा दिवन म्हळें, ताका ताचेर कळया. अशें ताणें मोर्देकाय पासो तयार केल्ल्या फाशे खांब्याचेर कळयलो आनी रायाचो क्रोध निवलो. हेरां खातीर हेणें मान्य करूंक पळयलें पूण तेस्त फोंडान तो पडलो ताकाच जीवशे मारूंक शिकयले. आपणाक सन्मान मेळटा म्हणून चिंतले पूण हेरांक म्हळ्यार कोणाक तो द्वेश करता ताका देवान सन्मान मेळा शिकयला. देखूनच देवाचो वेळ आईन वेळ तो जावन आसा. देखून आमी राखून रावंक जाय जी केन्ना आमच्या गरजाक पावता म्हणून केदीस आमी भरोसो सांगचे न्ही, भावार्थ आमी सांगचे न्ही. देवाक आमी विश्वासी रावंक जायची, देवाच्या एकवटान आमी आसूंक जायची. देव आमकां आदार दिवन दी म्हणून हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.